सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो नमस्कार. फळां हे कार्यावळीन आमचे तिसऱ्या एपिसोडान तुमकां सगळ्यांक येवकार. मोगाचे न्हू, जो रूख फळां दिना ताच्या मुळांत ऑलरेडी कुराड घाल्ली आसा अशें देवाचें उतर म्हणटा. तर जिवितान आमच्या फळां जावंक जाय तोखतात तसलीं फळां, बेसांवाचीं फळां. तर मोगाचे न्हू, ह्या एपिसोडाच्या कार्यावळीन मुखार वेताना आमच्या मदेकांत आसा एक आनी एक खोडेकांत गोवायकी. हे टेस्टिमोनी एपिसोड्स आमी घडून हाडटा दूर एकल्या पळणाराच्या जिवितांत उर्बा मेळोवंक आनी तांकांय जिवितांत देवाक वाखाणूक संदी मेवता तेन्ना तांणी असलें स्टँड घेवंक, बोल्ड स्टँड सोमियाक गवाय जावंक आनी सोमियाची गवायकी जोण एकल्याच्या जिवितांत आमकां बेसांव दिता, आमकां उर्बेवंत कोत्ता आनी उतरांतल्यान ओडिकूच आमकां वाडयता आनी आमचें जिवीत फळादीक जावंक पावता. आनी ताकाच म्हणटात फळां, तोखतात तसलीं फळां. तर आमच्या ह्या कार्यावळीन आसा आमच्या वादेगाद बाब ओलिवर फर्नांडीस. वेलकम ओलिवर बाब ह्या आमच्या फळां ह्या कार्यावळीच्या तिसऱ्या एपिसोडांत. वेलकम, माय मोगाचो नमस्कार तुका आनी खूब खोशी भोगली तुका हांगासर पळोवन. ओलिवर बाब, जशें आयकलां ते प्रमाणे तूं एक्स कॅथोलीक प्रिस्ट, म्हाका थोडे तुज्या जिविताची वयर खबर जाणा जावंक जाय आसली आनी आमच्या ऑडियन्साक तूं तुज्या जिविता वयर थोडी खबर सांगशी आमकां. तुका फामील आसा? हय, म्हजी फामील आसा. म्हजो डॅडी आसा, मामी आसा. ओके. भयण शाश्टीन काजार जाल्या. भाव आसा, तोय काजारी. ही म्हजी फामील. आनी आमी आमची फामील आमचे ल्हानशे बिजनस आसा. ओके. आमी मिडल क्लास फॅमिली. ओके. ल्हानशा बिजनसा वरवीं आमचो दिसपटो ग्रास देवाच्या कृपेन चलता. ओके. सो तुजे तुमचो ल्हानसो दिसपटो ग्रास बिजनसूय आसा आनी ल्हानशी फॅमिली तुमची. हय. ओके. आतां तूं ह्या पाद्रीपणान भितर सरपाक कारण कितें, तुजो हेतू कितें आसलो, मोटीव कितें आसलो? तरणाटो कसो 1996 वर्सा हांवें एक रेतिरान भाग घेतलो. ओके. केरला थिंगासर डिवायन रिट्रीट सेंटर. डिवायन रिट्रीट सेंटर. ओके. फामाद सारकें. आनी हांव त्या रेतिराक गेल्लो. थिंगासर हांवें पवित्र आत्म्यावर आयकलें. ओके. देवाची वचोरी हांव मी लागली पडयली. उर्बेन देवाची उतार पोर गोड जाता. ओके. पवित्र आत्म पवित्र आत्म्याचे मॅनिफेस्टेशन. ओके. हांवें पडयलें. तर म्हाका देवाची रूच लागली. ही पवित्र आत्म्याची उर्बा म्हाका तेन्ना सावन आयली. पवित्र आत्म म्हाकाय जाय, पवित्र आत्म म्हाकाय मेळूंक जाय अशें हांव चिंतालो. मागणें करतालो, व्हडल्यान आड्डतालो, पत्तून पत्तून वर्साक दोन पावटी रेतिराक वयतालो. एक म्हाका पवित्र आत्म जाय हे म्हज्या मनांत आसलें. वर्साक दोन पावटी केरला वेतालो. केरला वेतालो, रेतिराक वेतालो. ओके. ओके. हे पाद्री जावन आसतना करतालो? मागीर हांव म्हजी हे सेमिनारी आसतना काय पाद्री जावन हे पयलें आनी मागीर उपरांतूय. आ ओके. ओके. पयलो सेमिनारीन जॉयन जावचे आदीं, पाद्री जावचे आदीं हांव वेतालो, उपरांतूय वेतालो. सेमिनारीन भितर सरलो म्हजी 15वी करून, बी कॉम करून. आ बी कॉम. सेंट झेवियर्स कॉलेज म्हापसा. म्हापसा. ओके. थंय हांवें म्हजी बी कॉम काबार केली. ओके. बी कॉम रिजल्ट येवच्या पयलींच हांव सेमिनारी भितर सरलो. आ ओके. म्हजें मन एकूच जातलें हांवें जेजूक परगटूंक जाय आनी आत्मीय सालबार करूंक जाय. जेजूक परगटूंक जाय आनी आत्मीय सालबार करूंक जाय. आनी तेन्ना म्हाका वायड नॉलेज खंय नातली. एक जेजूक परगटपाचें काम आनी आत्मीय सालबार करपाचें काम कशें करूंक जाता हाचे वयर म्हाका व्हडली नॉलेज नातली. आनी हांवें कोणाची चडी बुदी घेवंक ना. म्हाका दिसता हांवें पळयलें सगळो पाद्रीक मान आसा, पाद्री परगट करता, पाद्री परगट करता आनी पाद्री वरवीं आत्मीय सालबार जाता अशें म्हाका दिसलें तेन्ना. आनी ताका लागून हांव तेन्ना सिंधारी भितर सरलो. हो हेतू घेवन, हो हेतू आनी हो मोटीव, हो डिझायर घेवन तूं सेमिनारीन भितर सरलो. सेमिनारीन तुवें कितलीं वर्सां थंयसर शिकप केलें? सालिगांव हें ओरिएंटेशन. ओरिएंटेशन फिलॉसॉफी थिओलॉजी राष्ट्रीय सेमिनारीन ती स वर्सां. तुमकां ही शिकोण आसता फिलॉसॉफी, कितें म्हणलें तुवें? फिलॉसॉफी. फिलॉसॉफी. फिलॉसॉफी आनी थिओलॉजी दोन आसता तेन्ना आमकां फिलॉसॉफीची आसली. ओके. आनी चार वर्सां
थिओलॉजी शिकली. ओके थिओलॉजी म्हणजे हांव जाणा ते प्रमाणे थिओ मिन्स गॉड लॉजी मिन्स स्टडी देवशास्त्र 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 पूण ते थिओलॉजी शिकताना तुमकां बायबल शिकयतात बायबल शिकयतात ओके बायबल शिकयतात बायबलची ओळख दितात ओके सो ही सेमिनारीन तुवें एक वर्स ती थिओलॉजी आणि सालिगांव एक वर्स केली सालिगांव राशोल दोन वर्सां फिलॉसॉफीची आणि चार वर्सां थिओलॉजीची एक वर्स आमकां ओरिएंटेशन म्हणून दोन फिरगोजांनी हांवें काम केलां आणि मागीर पादरी जावचे आदी एक स म्हयने डायकनेट डायकनेट मिनिस्ट्री केलें ओके सो आतां इतली तुमकां स्टडी करून पासून तुका देवाचें उतर मेवलेलें म्हाका म्हाका देवाचो मोग भुरगेपणांतल्यान आसलो देवाचो मोग म्हाका आनी देवाचो वावर करपाची उर्बा म्हाका उर्बा आसली उर्बा आसली पूण सिमनारीन जायते पावटी म्हाका दिसलें जायते पावटी हांव खुशालूय नासलो जायते पावटी खुशाल नासलो म्हणजे जायते पावटी एकसूरपण येतालें आनी फुडाराकूय एकसूर उत्तलो अशें ही चिंतना म्हाका खाताली जायते पावटी एकसूरपण खुशाल आसलो पूण तरी एकसूरपण आसलें फुडाराकूय हें एकसूरपण आसतलें अशें म्हाका ही चिंतना म्हाका मातशी सतायतली ही चिंतना हांव तुका कशी सतायतली तूं एकसुरो कित्याक लागून असो चिंतालो तूं पयले सुवातेर तूं देवाची सेवा करूंक गेला तुज्या संगात देव आसा हें तुज्या मनान आसूं जाय आसलें म्हाका दिसता तूं चिंतालो घडये आंकवार जिवीत तुमचें कित्याक तुमी काजार जायनात अशें हाका लागून घडये तूं चिंतालो जायत हें सारकें तुजें कित्याक जायते पावटी एकसूरपण येतालें आनी हांव चिंतालो म्हजे लागी जिवीत जातलें करूं फुडें वचूंक जातलें हे भशेन फुडें वचूंक जातलें आनी जायते पावटी हांव फाटी फुडें सोदतालो तेन्ना हांव सोडुकूय सोदतालो अशें म्हजे मतीन चिंतना येताली पूण मागीर तें दुसरें चिंतालो आतां लोक कितें म्हणटलो आतां लोक घातलो आतां हांवें लोभ घातला लोक कितें म्हणटलो लोक कसलो विचार कर लोक म्हजे विशीं कितें विचार करतलो लॉज बेश्टी अशें मतीन जातालें सोशल प्रेशर म्हज्या मतीन आसलो आसलो ताका लागून हांवें देवा लागीं मागून देवाच्या हातान घालून देवाच्या हातान समोर पूण हांवें हांव फुडें वचत रावलो पूण जायते पावटी दुबाव आयले पाटी सोरूंक सोदतालो बाबा असले जायते पावटी जाले ओके ओके आतां तूं थंयसर खुशाल आसलो इतले तुका आतां पाद्रीचो लोब मेळ्ळो तुका ओके आनी पाद्रीचो लोब मेळून तुवें काम केलां अशें जायते दिसता म्हाका म्हजें ऑर्डिनेशन जालें ओके कालांगूट कालांगूट 2008 वर्सा 2008 वर्सा म्हजें ऑर्डिनेशन जालें व्हडल्या दोबाजेचो दीस ओके मागीर एक ल्हानशें फिरगोजेन पोस्टींग जालें आनी हे फिरगोजेन म्हाका अदीक थिंगासर काळूक कसो म्हज्या जिवितान एकसूरपण हे जिवितान अशें जायतें जालें पयलें वर्स म्हजे पयले 6.5 म्हयने एकदम कोडू कशें जालें कोडू अणभव कसो कोडू अणभवान सावन म्हजी सुरवात जाली ओके याज्ञीक कसो पाद्री कसो कॅथोलीक पाद्री कसो कोडू अणभवान सावन सुरवात जाली म्हजी कोडू अणभव म्हणजे कितें सांगूंक सोदता तूं म्हणजे थिंगासर कांय जबरसो वावर नासलो कित्याक वावर नासलो कांय वावर नासलो कितें करपाक म्हाका तेन्ना परगटपाची उर्बा आसली पूण थिंगासर त्या इगोजेन फिरगोजेन कांय थिंगासर काम कशें नासलें म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी नासली तर हांव एकलोच थिंगा उत्तालो हांवें तोन्न पाद्री कसो तोन्न भुरगो पाद्री सारको तेन्ना 30 वर्सां म्हाका 30 इयर्स 30 इयर्स आनी म्हाका कितें करूंक जाय आसलें कितें करूंक सोदतालो पूण ती उर्बा आसली म्हाका पूण म्हाका कांय करूंक मेळनासलें आनी ताका लागून म्हजें जिवीत कोडू कशें जालें आनी थिंगासर तें पोत्तून एकसूरपण कशें एकसूरपणाचे सावळी कशी कुपाव कशी म्हज्या जिवितान भितर सोडली आतां तुमकां ते हितून तूं इगोर्जीन काम करता तेन्ना तुका फ्रिडम आसो ना जायते करूंक लायक तुका आतां उर्बा आसली देवाचें उतर परगोडपाची ओतम्या सालवार करपाची ह्यो उर्बेनूच तुका ते फ्रिडम थिंगा मेळोंक ना लोकांक कितें करपाचें फ्रिडम पातकूर कसो आसलो पातकूर म्हणजे पातकूर एसिस्टंट टू द पॅरीश प्रिस्ट तुका एक हाय ऑथॉरिटी आसता म्हणजे एसिस्टंट टू द पॅरीश प्रिस्ट म्हणजे तूं पदवीकारा खाला यू आर नॉट एसिस्टंट टू द पॅरीश एसिस्टंट टू द पॅरीश प्रिस्ट पूण हाता खाला काम करता आनी मागीर आमकां वडील आसा तांच्या हाता काम करता अशें आमचें जिवीत ओके ओके आतां इतलीं वर्सां तुवें पाद्रीपणाच्या हितून काम केलें आतां तुज्या जिवितान बदल तुजें ट्रान्सफॉर्मेशन हें कशें जालें पयलीं म्हजी स वर्सां हांवें परगट केलें म्हजे मतीन आसलें म्हाका दिसतालें पातका वयर पातकाचें निशेध मारूंक जाय पातकाचें निशेध मारूंक जाय
पातक एक्सपोज करूंक जाय अशें म्हाका दिसतालें. आनी तेन्ना मनीस सालवार जातली, तेन्ना आत्मीय सालवार जातलें. आनी हांव जायते नेटान जायते उर्बेन हें काम करतालो. म्हाका जायते ऑपोजिशन मेळतालें, जायते म्हजे रागार जाताले, जायते म्हजे तेन्नाय तेन्नाय जेन्ना पातकाचेर हांव निशेध मारतालो, पातक एक्सपोज करतालो, म्हाका जायते सतायताले. म्हजे चिटी बरयताली, म्हाका म्हाका वायट उतरांनी पाचारतालीं, म्हजे दुस्मान जातालीं जेन्ना पातक एक्सपोज करतालो. पूण हांवें जायती पयलीं स वर्सां सारकें नेटान पातकाचे फस्ट सिक्स इयर्स ओदीक पातकाचे चड निशेध मारलो आनी पातक एक्सपोज केलें, जायतो वावुरलो. हांवें म्हजी पयलीं स वर्सां जबरशी हॉलिडे लेगून घेवंक ना हांवें. जबरसो घरा लेगून वचोन जातलो, एक रात लेगून जबरसो रावन जातलो, पत्तून गोंयच्या येतालो. हे म्हाका एक शर्मा करूंक वता, तो शर्मा करून जातलो, करतलो कसो वत मत सालवार जातलो, अशें म्हजें मत आसा. सगळ्या सदांच मत फकत एक मनान धरून की पातकाचेर तूं पातक दाखयले जाल्यार चिंतालो, पातक एक्सपोज केले जाल्यार पातक दाखयले, पातका वयर फोडले जाल्यार वत मत सालवार जातलो, कोणी मनीस सालवार जातलो, अशें चिंतालो. पूण जायते म्हाका ऑपोजिशन येतालें, जायते म्हाका ऑपोजिशन. पूण हांव एक खरेंच सांगता, इतले सगळ निशेध मारून पातकाचेर उलोवन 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 एक दिसलो जेजूचेर उलोवंक, जेजूची काकूत उलोवंक, जेजू पातक्या पासत सोदूंक आयला. आनी जेजू मनीस पातक सोडटा, पातकाला भायर सरता, देवाचे कुरपे वरवीं, देवाची कुरपा जाय, देवाची काकूत जाय. देव हे काम देवाचें, ओतमो सालवार करपाचें काम देवाचें, देवाची कुरपा जाय. हे जायते पाटी चुकलें, देवाचे जेजूक परगडूंक जाय, जेजूचें पवित्रपण परगडूंक जाय, जेजूचे रोगतार उलोवंक जाय, जेजूचे भाग्यवंतपण उलोवंक जाय, जेजूचो मोग दाखोवंक जाय, जेजूची काकूत आनी जेजूची दोळ्यां दाखोवंक जाय. जायते पावटी चुकलें. हे इतले पॉयंट आसले सालवासांव घेतलो जाल्यार नॉट ओन्ली हे की तुवें पातकाचेरूच उलोवंक जाय म्हणून ओतमो सालवार जायना. जशे पळय तुवें उलयलाय पॉयंट येयल्यात की कशे परी देवाची कृपा मेळोंक जाय, कशे परी जेजू पुरगट जावंक जाय आसलो, कशे परी जेजू खुर्सार मेला, कित्या पासत मेला, हे सगळें एक्सप्लेन जावंक जाय आसलें. हेतून तुजे शर्मावांनी चड जेजू आसून आसलो पातक आसताले. पातक सारके पातक आसताले. आनी हे काम पवित्र आत्म्याचे, पवित्र आत्म्याचे हांव म्हज्या नेटान फोर्सान करतालो. खंय म्हाका चान्स पडलो हांव वेतालो शर्मांक, खंय कोणें आपयलो वेतालो, केन्नाच ना म्हणनासलो. पूण हांव विसरलो हें काम पवित्र आत्म्याचें. आनी पवित्र आत्म्याचो आदार मागूंक जाय. पवित्र आत्मा पवित्र आत्मो मनशाच्या काळजांत हात लायता. जेन्ना जेजू परगूट जाता, जेजूचें रगत परगूट जाता, जेजूची काकूत परगूट जाता, जेजूची दोळ्यांलाय परगूट जाता, जेजू करता हें जेजूचें काम. हें जायते पावटी चुकलें म्हाजें. थोडे पावटी लोक्ष गेलें, लोक्ष गालम्यान घातलें सातांचेर, थोडे पावटी घातलें मारियेचेर, तांचे वयर प्रवचन केलें. सात सालवार करता, मारिया सालवार करता, तिच्या लागीं मागात, मारिये लागीं मागात, साता कडेन मागात, हांवें जायते पावटी सांगलें. पूण दिशा चुकली, म्हाका केन्नाच कोणें सांगूंक ना, कोणें म्हाका सांगूंक ना. फादर फादर म्हणटालें, थोडे म्हणटालें तूं आमकां देव कसो, थोडे आतीची उमाव घेतालें, थोडे म्हणटालें हांव देवाक अडकोनालो उपकारता, तुका अडकल्या पुरो, तुमच्या घरान येयल्या पुरो, तुवें म्हज्या पासत एक मीस केल्या पुरो, म्हज्या पासत माग एक मागणें केल्या पुरो. आमकां आनी कांय नाका. लोक म्हाका देव लेगून म्हणटाले, देव लेगून म्हणटाले. लोक असलो मान दिताले की एक पाद्री, थोड्या लोकांक एक पाद्री म्हणजे थोड्या लोकांक जाल्यार तो देव कसो. देवाची ओळख नाल्यार उपकारता, पाद्रीची ओळख आसल्यार पुरो, जायते पाद्री आयल्यार पुरो, जायते पाद्री आयल्या पुरो, घर बोल्लें म्हणजे देव घरान देव बोल्लो, अशें आमचे थोड्या लोकांचें मन आसलें. आनी लोक तुमकां एकदम थोडो मानतालो, आदार करतालो, म्हणजे पाठापाट आसलो. म्हाका लोकां बाबतीन केन्ना थोड्या लोकांक मेळोंक ना, म्हाका लोक आदार करतालो, जायतो चडसो लोक आदार करतालो, जायतो लोक म्हजे बरोबर आसलो. कसलेंय काम करूंक सोदतालो लोक येतालो, फायनान्स करतालो, म्हाका व्हडलेशें प्रॉब्लम केन्ना जावंक ना. सो तुका जायती खुशालकाय आसली तर वय बरोच खुशाल. तुका मान आसलो, रेस्पेद आसलो, पयशे आसले, आनी तूं विगोर्जन आसलो तेन्ना तुका जेवण आयते आसले आसतले, जेवण जेवण जायते धाडटालो, ओके जायते येताले. इतलो रेस्पेद आनी मान थिंगा तुका आसलो वय, एकदम मान आसलो, रेस्पेद आसलो, सगळें म्हाका आयते मेळताले. म्हाका हांवें एकूच उतर म्हणल्या पुरो आसलो, कितेंय करून म्हजे पासून तयार आसलो, कितेंय म्हाका दिवंक तयार आसलो. ही पयली स वर्सां एक झूज खंय झुजतालो हांव पातकाचेर, पूण लोक थोडो आड आसलो, पूण जायतो लोकूय म्हजे बरो आसलो, कितेंय करूंक तयार आसलो, कितें म्हजें सांगलेलें आयकूंक तयार आसलो, कितें म्हजे पासून करूंकूय तयार आसलो. आनी तेन्ना म्हाका जिवितान एक टर्निंग पॉयंट सुरू जालो, जेन्ना म्हाका एक्सिडंट जालो.
ओके एक मारेकर एक्सिडेंट जो एक हमें थे राती भास दिली देवाक हांव जियेतलो आनी देवाची महिमा परगटतलो जेजू म्हाका जिवो दोशी हांव जियेतलो आनी तुज्या मोगा पासत आनी ओतम्याच्या साल्वासा पासत वावुरतलो ही भास थिंगसर हांवें दिली कित्याक म्हाका एक्सिडेंट बरो व्हडलो जाल्लो म्हाका हांगासर दोन प्लेटी आसात सिरियस एक्सिडेंट हांगा दोन प्लेटी आसा म्हाका ह्या जाग्याचेर हांगासर वयर एक प्लेट आसा आखे तोंड तुजें डॅमेज जाल्लें आखे तोंड म्हजें डिसफिगर्ड जाल्लें ओ गॉड आखे म्हजें तोंड डिसफिगर्ड जाल्लें आनी तेन्ना म्हाका जायते त्रास जाले जायते जायते कश्ट भोगले हांवें जायते तरेतरेचो दुमाळोय भोगलो पयलीं मागीर लोकांच्यो खबर कशें जाता लोक कसो उलयता आनी कितें म्हणटा रुमर्स जाता एके वाटेन हांव कश्टावतां कितें वायट केल्लें वतवेन निशेध मारलो आमकां पाटकाक बोट दाखयतालो तशें जालें हांव थिंगासर बाजेर म्हज्या हातून कंटे हॉस्पिटलांत कश्टावतालो झुजतालो जियोपाक ते वाटेन लोक खबरो करतालो वा शर्माव करतालो आमकां फोडटालो देवान ताचे दांत फोडले पळय देवान ताचें तोंड फोडलें पळय देवान ताचे तोंडाचेर तोंड वांकडे केले पळय की म्हजे तोंड म्हजे तोंड मुखामोड वांकडे जाले डिसफिगर्ड जाले तो लोक खबरो करतालो मागीर तो रातचो गेल्लो गाय आनी कोणाशी गेल्लो खबरो आनी जायत्यो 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 खबरो पाद्री आसतना पासून जायते खबरो तातूंत आनी जायती केस्तांव तातूंतच आनी हांवें जायते कोश्ट भोगले ते बसता पूण तें तो म्हजो एक टर्निंग पॉयंट जालो तो टर्निंग पॉयंट जालो मागीर म्हजे फिर ट्रान्सफर जालो मागीर हांवें थिंगासर कॅरिजमॅटीक वावर सुरू केलो कॅरिजमॅटीक रिट्रीट कॅरिजमॅटीक रिट्रीट सुरू जाले बुधवाराचे मागणें जाताले आनी जायतो लोक शंबरांनी लोक पयस पयस आयस पयस थंय येतालो आनी थिंगासर मागणें जातालें पूण तरी आसतना न्हू तरी आसतना सगलो वावर केल्या उपरांत तरी वावर सोंपयल्या उपरांत एक भितर कसले दूख कशें आसले वो कितें एकसूरपण कशें आसलें दे वॉज सम सॉर्ट ऑफ लोनलीनस सम सॉर्ट ऑफ एम्प्टीनस आनी देवाक विचारतलो देवा म्हज्या म्हाका एक सांग तूं रित्रिताकूय तोच संदेश घेवन आसलो पातकाचेर निशेध मारतलो कोणाक पातकाचे निशेध मारतलो पातकाचे निशेध मारतलो आनी जायते पावटी आमी आमचे भाव आसा बिलीवर्स तांकां फोडटालो सगळे बिलीवरांक चड फोडटालो एकदम बिलीवरांक फोडटालो ते फोटकिरे प्रवादी म्हणटालो तांकां ते फोटकिरे प्रवादी तांची फोटकिरी शिकोवण तांची शिकोवण देवा कडली येना देवचारो कडली येता थोडे फावटी अशेंय म्हणटालो तांचे मिलाग्री सारक्यो ना देवा कडली येना आनी खंयच्या वतम्या कडली वतम्या वरवीं येता अदर वर्ड्स यू वर सावलू होय सावलू कसो आसलो जायते पिडा बिलीवरांक जायते जायते पाटी पिडा पीट दितालो कित्याक म्हाका दिसतालें मारियेचेर कोणें आड उलोवचें न्हू सायबिणीचेर आड उलोवचें न्हू सातांचेर कोणें आड उलोवचें न्हू पाप साबेचेर कोणें आड उलोवचें न्हू युकरिस्ट युकरिस्ट आसा मिसाचे कोणें आड उलोवचें न्हू तो हांव जायते हे वस्तूंचे झुजतालो आनी तांकां म्हणटालो हांव फोटकिरे पुरोपादी तांची शिकोवण सारकी ना अशें आतां जायते पाटी म्हणटालो ओके जेन्ना तूं बिलीवर्सांक फोडटालो आतां बिलीवर्स म्हणजे तुजे लागीं एक सादो प्रस्न विचार हांव कोणाकूय विचारशी न्हू बाबा तूं बिलीवर तो ना म्हणटा हां तर तूं ऑन ऑन अनबिलीवर तर ओय म्हणटा आतां होच क्वेश्चन हांव कोंकणीन विचारता तुका तूं भावार्थी ओय म्हणटा हां ऑन भावार्थी न्हू तर तूं ना म्हणटा जाल्यार बिलीवर आनी भावार्थी हांचे मदीं ताका डिफरन्स गमोना आनी जायते जाण जे बिलीवरांचेर आड उलयताले हांव जायते पाटी सांगता की जो कोण उलयता आड ती ताका देव एक दीस सोयेक दिता बोडी मारता आनी सांगता जेन्ना सावलू जेजूचेर जेजूच्या फॉलोवरांचेर ताका दवरपाक प्रिझावन घालपाक धांवतालो हाय प्रिस्टाची लॅटर घेवन धांवतालो मारूंक ताका हें करूंक भोंवतालो तेन्ना जेजू ताका एनकावंटर जाता ना कितें म्हणटा तो अशें म्हणना सावलू तूं पेद्रूक कित्याक त्रास कोत्ता सावलू तूं जॉन जेम्स एंड्रू बार्थोलोमेव तांकां कित्याक त्रास कोत्ता ना ताणें म्हटलें तूं म्हाका कित्याक त्रास कोत्ता म्हाका कित्याक पिडा पीट दिता दॅट मिन्स जेन्ना तूं पासून बिलीवरांचेर आड उलयतालो जाल्यार तुका जेजून म्हटलें तूं म्हाका पिडा पीट दिता थंयच भाशेन तुज्या जिवितान आतां टर्निंग पॉयंट जालो इतलें तुका सूख आसलें इतलें तुका बरेंपण आसलें आनी पासून तुवें रितरीत कमेस केलें रितिरांक पासून तूं सारकी फोकस आनी पत्तून आसलो तुजो लायक तूं पयलो निशेध मारलो तुवें पातकाचेर
आता मारल बिलिवरचे सगले धर्म कि आ तक तू जुजोक लगो जसो सावलो जुजता अपने धर्म पास सारे मजे काम जुजपे जुजारी कसो मजे काम जुजपे कशे आनी हांव जुजारी कसो पुरगोडटालो जुजारी कसो पुरगोडटालो सदांच नेटान येतालो आनी नेटान पुरगोडटालो ओके पूण चुकले म्हणटा ते रेतीरांनी जायते चुकले चुकले म्हणटा पळय ते जायते पळय जेजूचेर फोकस चुकले ओके म्हाका हांव मारियेचेर होय मारियेचेर मारियेचेर जायते पळय फोकस घालो सातांचेर फोकस घालो जायते पळय हांवें फोकस घालो दोऱ्यांचेर सुतांचेर मेडलींचेर असले वस्तूंचे ह्यो वस्तू बांदात ह्यो वस्तू घरांत गोमट्यान तुका मारिया पावतली मोत्ता आसतना गोरजेक मारिया पावतली सात पावतले अशें जायते पाटी सांगले जायते पाटी आतां चिंता हांवें जायते पाटी वांकडे शिकयले वांकडे शिकयले पवित पुस्तकाचेर आसा तें शिकोंक ना पूण म्हाका दिसता तो हें शिकयले म्हाका दिसता तें ओ जे जे पुरगोट जायत येयलां इगोजीन पुरगोट जाता तें ट्रेडिशन पुरगोट जायत येयलां जे पुरगोट जायत येयलां तें हांवें तेंच पुरगोटलें जायते पटी दिशा चुकली आनी लोक आयज पर्यंत म्हजे लागीं येतालो तेंकां हांव धाडटालो हे साताशेन म्हाका कोणी येयलो कोणी दुयेंत आसा कोणी सीख आसा हे साताशेन म्हाका अमके तेस कर की हांवूय जायते तेस करतालो म्हजे तेस जायते एकदम तेस जायते तेस दिसाक चार पांच पावटी स पावटी तेस थोडे पावटी हॉलिडे आदी आसताले जायते पावटी आठ पावटी तेस धा पावटी तेस सोळा पावटी तेस जायते करता करता तुवें केन्नाच बुकाचे बायबलाचे नदर मारूंक ना आहा एक हे सारके तुजे विचारताय पळय ते हांव जायते पळय सिलेक्टीव टॅक्स घेतालो आपल्याक तुका जाय तितले सिलेक्टीव टॅक्स म्हाका जाय पयतेच घेतालो आयज ही टॉपीक आसा ओके आयज आसा टॉपीक मोगाचेर सो ते आसा मोगाचे मोगाचे वयर काडले पूण आख्खो बायबल वाचून आसलो बायबल हांवें वाचलेलो सारको पान पेज टू पेज पेज टू पेज पेज टू पेज वाचलेलो पळय एकदम सिमिनारी भितर सोदचे सिमिनारी भितर सोदचे आदी वाचलेलो तेन्ना हांव रेतेराक घेतालो रेतेराक येतालो तशें म्हजे जिवितांतले तेन्ना हांवें तीन पावटी वाचले सिमिनारीन हांवें जायते पावटी प्रयत्न केले पूण जायते पावटी जॅम येताली वाज येतालो पूण आख्खो बायबल बायबल म्हज्या लागीं वाचूंक जायनासलो पाद्री कसो बायबल हांवें हातान घेतलो पूण वाचपाक म्हाका नेट मेळनासलो फर्स्ट मेळ कुरपाक कशी नासली जॅम येताली आळसां येताली पूण जायते पावटी हांवें प्रयत्न केले जायते पावटी हांवें घेतलो बायबल आख्खे पावटी वाचपाक पूण म्हज्या लागीं जालो ना म्हज्या लागीं जालो ना जायते पावटी सुरू केलो आमकां पाद्रीक रितीर आसता एक दर एका रितीर एक रेजोल्युशन घेतलो निर्णय घेतलो मागीर क्रिसमसाक रेजोल्युशन करतलो नवे वर्साक पूण म्हज्या लागीं बायबल वाचपाकूच जायनासलें हांवें सिमिनारी भितर सरचे तीन पावटी बायबल वाचलेलो सारको वाचलेलो पूण मागीर सिमिनारी भितर सरल्या उपरांत सिमिनारीच्या वर्सांनी सिमिनारीन सुमार पाद्री जावं जाता म्हण असो सुमार साडे आठ वर्सां जालीं फिलॉसॉफी थिओलॉजी ओरिएंटेशन डायकनेट करून साडे आठ वर्सां हांवें सरली पूण साडे आठ वर्सांनी म्हज्या लागीं एक पावटी लेगून आख्खो बायबल वाचूंक जालो ना एक्टीव प्रिस्टहूड एक्टीव प्रिस्टी मिनिस्ट्री 12 वर्सां म्हजी ही आतां दोन वर्सां ही पाटली दोन वर्सां सोडून 12 वर्सां एक्टीव प्रिस्टली मिनिस्ट्री पूण ह्या 12 वर्सांनी म्हाका ती कुरपां मेळ्ळी ना बायबल आख्खोय वाचून आय वूड टेक ओनली सिलेक्टीव टॅक्स थोडे आय शर्मा करून हो शर्मा करूंक जाय अमके टॅक्स घेतले ताचे वयर नियाळ केलो अशें जातालें आतां तूं सिलेक्टीव टॅक्स घेवन तूं शर्मा करतालो तूं प्रिचींग करतालो आनी अशें आमची जायती भाव भयणी आसात तांकां आयचें रिडींग फाल्यांचें रिडींग थोडे थोडे कुडके दितात ते वाचतात म्हणटात ती पूण होय हांव आनी ते कुडके वाचून सोजमना कित्याक देवाचो मोग सुरवात तो शेवट आतां हांव जायते पावटी एक एग्जाम्पल दिता जसो हांव तियात्रिस्ट म्हणटा जावं कितें म्हणटा जेन्ना तूं तियात्रान भितर सरलो तुवें सुरवात तो शेवट पळोवंक जाय जाल्यारूच तियात्र तुका सोजमता तेच परी बायबल सुरवात तो शेवट वाचूंक जाय मदें मदें वाचल्यार तुका सोजमना सो हांव हें जायते जाणांक सांगता कळत आनी जेन्ना तूं हे पाद्रीपणान रावन तुवें बायबल वाचता वाचता तूं तुका वाचूंक उर्बायां नासली केन्ना जेम येताली जायते पण उर्बा सुरू करतालो पूण म्हज्या फुडें वचो नासलो पूण मागीर बंद पडटालो बंद पडटालो सो एक बूक वाचलो जाल्यार मागीर दुसरो बूक वाचपाक आनी पावनासलो पत्ते सुरू करतालो पत्त्यान पाटी पडटालो ओके ओके जायनासलें सो तुवें येपाल्ले पुलपिटार रावन जायतो वावर केलो पूण तो वावर उतरा प्रमाणे नासलो तूं म्हणटा आतां जायते पाटी उतरा प्रमाणे बायबला प्रमाणे नासलो कित्याक न्हू बायबल तुवें अदीक करून नवो करार न्हू सुरवात सुरवातेक थान
तो शेवटाक पर्यंत वाचूंक जाय आणि पोत्तून पोत्तून वाचूंक जाय. पोत्तून पोत्तून वाचताना देवच्या लागी उलयतं, देव तुका स्वत उपटे करता. मजत असतात पळय, साडे आठ वर्सां सेमिनारीन एक्टीव प्रिस्टहूड 12 वर्सां इतल्या वर्सांनी सुमारे 20 वर्सांनी म्हाका स्वतःची जायते पटी ओळख मेळूंक ना. जायते फावटी हांवें आयकलेल्यो खबरो घेवन रावलो, इगोजमाचे जे कायदे आसात ते घेवन रावलो, पूण स्वत देव उकटे करता. देव म्हाका करूंक सोदतालो, पूण म्हजो म्हजो बायबल बॉन आसलो, म्हजो बायबल बॉन आसलो तो उकटो जाय. हांवें करून वाचूंक ना, उदीक करून नवो करता वाचूंक जाय. नवो करार पोत्तून पोत्तून वाचूंक जाय. देवच्या लागी उलयता, नवी वस्तू शिकयता, देवाचे मिस्ट्रीज, देवाचे मिस्टेर देव तुका शिकयता, तुका जाणवाय दिता, तुका पोदवी दिता, तुका आनीक गिन्यान दिता. देवाची ओळख तुका देव आपूण शिकयता. सो ही सगळी जाणवाय देवाची, देवाची शिकवण, देवाची पोदवी, हे सगळें बायबलांतून मेळटा. तर तुवें डिग्री केल्या म्हणून मेळना? ना ना, तूं डिग्री कशी, तूं डॉक्टरेट कशी, तूं जायते बूक बरोवशी, पूण तुवें तर अख्खे बायबल वाचूंक ना आनी पोत्तून पोत्तून वाचूंक ना आनी बायबल वाचपाक तुवें वेळ दिवंक ना. तुवें बायबल सोडलाय, तुका तुवें लागी देव उलयना. कित्याक देवाचें उतर, ह्या उतरा वरवीं बायबल पवित्र पुस्तक देव आमच्या लागी उलयता, देव आमकां नवें नवें शिकयता. कित्याक म्हाका क्युरियोसिटी जाली, कित्याक जशें परी तुवें म्हटलां तुमी कितलें शिकप करतात, अशें म्हाका जाय जाण म्हणटात की तूं तूं कोण रे देवाचें उतर उलोवपाक, ते इतलें शिकप करतात, इतलें हें करतात. पूण आयज तुजी खरी खबर म्हाका गोमन आयली की इतली डिग्री आसून, इतलें शिकप करून तर बायबल बॉन्द आसा जाल्यार तुका देवाची जाणवाय ना. कित्याक आदल्या कोरारान सदुसीज एंड फॅरिसीज बायबल आत्तो पत्तो जाणा आसले, पूण तेका ती देवाची खबर वो देवाचो मोग तो मेळोंक ना. कित्याक जेजून विचता आसतना साध्या डिसायपलांक विचून काडले, खारवी शिकोवप नासलेले, आनी तांकांच उजार केले शिकनाल्यांक, शिकणाऱ्यांक उतर दिवंक. सारके. ओके, आतां म्हाका एक सांग, तूं लंडन पावलो म्हणून हांवें आयकलें, तूं लंडन कसो पावलो? हे दिसांनी निमाणी सो आसा कॅरिजमॅटीक मुवमेंट चलयतालो, तेन्ना हांव म्हणटालो की हांवें सातांचेर अदीक लक्ष घातलें आनी मारियेचेर अदीक लक्ष घातलें आनी ते वाटेन अदीक लक्ष घातलें. पूण हांवें पळयलेलें म्हज्या जिवितांत थोडे प्रश्न आसा ते सुटावे जायना. ओके, म्हज्या जिवितांत थोडे आडकोडी आसा ते सुटावे जायना, म्हज्या जिवितांत थोडे एकसूरपण आसा ते भरून येयना, असले प्रश्न म्हाका स्वता येताले. हांवें पयले थोडे फावटी म्हजे लागीं मिनिस्ट्री आसली म्हणटा कॅरिजमॅटिकाचे, लोक येतालो आनी थोड्यांचे देवचार आसा म्हणटाले, पूण त्या मनशाचे ताका सांगतालो साताशीन वस, सायबिणीशीन वस, तेस कर, ताका सांगता सांगतालो. पूण हांव पळयतालो तांचे उलयत देवचार भायरूच सरना. एक दीस एक केस जाली म्हज्या लागीं, एक बायल आसली, एक बायल आयली, ती जायते कोणे रेतिरांक गेल्ली, आमचे कॅथोलीक रिट्रीट सेंटर थंय जायते जाता थंय गेली, जायते कॅथोलीक प्रिचर्स परगट जाता थंयसर गेली, पूण इतल्याकूय भोवन तिच्या वयल्या देवसार भायर सरलो ना. मागीर ती म्हणून हांव हांगासर येयलें, कोणें म्हाका सांगलां हांगासर तरी वस, म्हजेशी वस, म्हज्या रेतिराक तरी वस, आनी थंयसर तुका ह्या पाद्री वरवीं तुका सुटका मेळटली. आनी जेन्ना तेची काणी आयकली म्हजे प्रेशर आयलो जाय तो, आतां ती सगळ्याक भोवन भोवन सगळे रिट्रीट सेंटर भोवन ती म्हजेशी म्हजेशी येयल्या. हांवें तिका जायते रेतीन आपयलें, पूण देवांचा तिचो उलो भायर सरना. ती आलताली सगळी, तिची घोट जाताली, आंग ताण जाताली, देवांचार भायर सरून हांवें पयली मिसान तेणें वांटो घेतलो, तें कमियांक घेतलो, तिका कांयच जालें ना. ती कमियांक घेतलो, कांयच जालें ना. आनी म्हाका शेळो घाम सुटलो. हांवें म्हणलें जेजू तिका हात लाय, ते कमियांक घेतलो, कांयच तिका जालें ना. मागीर रेतीर जालो, मीस जालें, सर्वीस खबर जाली, मागीर ती मागण्याक मशीन आयली. हांवें तिका सांगलें हें सताचें रात दवर, सायबिणीची रात दवर, कांयच जायना. ताका दुसरे वाटो दाखयता. हांव तिका सांगता सताचें रात दवर मागणें कर, सायबिणीची रात दवर मागणें कर, ही बायल सांगता ती करता, पूण तिका सुटका मेळना. देवनसार घेवन आयलेली, देवनसार घेवन पोत्तून गेली, वतली म्हाका वतली म्हाका केसी डिस्टर्ब करूंक लागली, वतली म्हाका केसी डिस्टर्ब करूंक लागली. जेन्ना तुज्या तुमच्या मागण्यांतल्यान डिलिव्हरन्स जावंक ना, डिलिव्हरन्स जावंक ना, सर्विसी डिलिव्हरन्स जावंक ना, मिसांतूय जावंक ना. हांव सांगता जिवो जिजो मिसान जावंक ना. सर्विसीक थंयसर हांव ब्लेसिंग सॅक्रमेंट एक्सपोज करता, युक्रिस्ट आसा, हांव तांकां पळयता, ती थोड्या जाणांक हांव पळयता, तांकां ती आबूज जाता, तांकां देवान स्वता येता, कांयच तांकां जायना, कांयच तांकां जायना. हांवें तांकां सांगलें मॅडल घाल, ती मॅडल घालता,
आमी सांगता दोरे घाल कोमट्यान दोरे घालता बेतीन घाल बेतीन घालता पूण कांयच जायना होली वॉटर पियेता थोडी जाणां होली वॉटर ब्लेस करता तें कॅनाची कॅना व्हडली 5 लिटर घेवन वेताली तरी कांयच जायना सगळ्यांक धरून दिलें हे म्हाका थोडे प्रश्न सतावपाक लागले हे सतावपाक लागले डिलिव्हरन्स कित्याक जालें ना हांव सांगता जिवो जेजू आनी मागले जेजू लागी डिलिव्हरन्स कितें जालें ना देंवचार घेवन आयलो देंवचार घेवन पोत्तून गेलो कांयच कित्याक जालें ना आयचें आयज कित्याक जालें ना स्वतंक लागले थोडे म्हाका प्रश्न खावंक लागले आनी तेन्ना देवा सहत म्हजेर आसलो देवान म्हाका सांगलो ना जायते पटी दुबाव येताले म्हाका उण्यापण भोगतालें जायते पटी लोकांची उतरां आसली मागीर थोडे पटी एकसूरपण आसलें पूण देवान म्हाका सांगलो ना की एक दीस कितें जालें एक दीस हांव युट्यूबाचेर मोस्ट व्हिडियो पळयतालो तेन्ना गॉस्पल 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 व्हिडियो पळयतालो गॉस्पल व्हिडियो तेन्ना एक एक रेपेद बॉंकी रेनॉल्ड बॉंकी असो व्हिडियो फ्लॅश जालो आनी ताजेर फक्त शॉर्ट व्हिडियो तो 2-3 मिनटांचो हांवें पळयलें लाखांनी लोक ओके लाखांनी लोक आनी आफ्रिका आफ्रिकाक लाखांनी लोक 4-5 दीस कोणें ताचे ताचे क्लिप्स दाखयले लाखांनी लोक आनी आफ्रिका आनी आफ्रिका हांव सगळें चिंतालो आफ्रिकाक तिंगा देंवचार आसा आनी देंवचार म्हणटा ते ब्लॅक मॅजीक करता आनी ते लोक थिंगा वयता पूण हाच्या मिटींगे हांवें पळयलें प्रेयर मिटींगेक लाखांनी लोक मिलियनांनी लोक आनी हांवें पळयलें ताणें सुमार 79 मिलियन सुमार जेन्ना आफ्रिकाक आसलो ताणें ओतमे सालवार केले ताचे रिती राखून ताणें आपलें जिवीत जेजूक दिलें आनी तेन्ना हांव म्हणूंक लागलो हांवें म्हाकाच विचार केलो इतली वर्सां हांवें काम केलें हांवें थोडे पडी हॉलिडे पासून घेतली ना पूण केन्नाच म्हाका कोणें सांगूंक ना फादर तुज्या वरवीं हांव सालवार जालो ओके ओन बाबाटी मनीस ते येताले रिती राखपाक ताणी केन्ना जेजूक आपलो देव एकलोच देव मानून घेवंक ना ते येताले रितीराक ओन बाबाटी दुसऱ्या धर्माचे येताले रितीराक रितीराक येताले सर्विसीन वांटो घेताले पूण ते होय देव तुमचो क्रिस्तांवचो देव आनी आपलोय देव आहा आनी आपले देव आहा तांकांय मानतलो पूण जेजू क्रिस्ताक आपलो देव आपलो सोडवणार एकल्यांनी मानून घेतलो ना हे म्हाका जायते दुखलें कित्याक हांवें म्हाजेय मन तेंच आसलें जेजूक परगोटपाचें वदमे सालवार करपाचें हें म्हजें सगळें मनान हेंच म्हजें मनान घोळटालें मागीर हांवें आनीक एक रितीर पळयलो एक आनीक एक क्लीप पळयलें बेनीहीन पास्टर बेनीहीन जेन्ना तो भारतान आयलेलो मुंबय आयलेलो बेंगलोर हांवें पळयलें कितलेच लोकांनी आपलें जिवीत जेजूक दिलें एका रितीरा वरवीं कितल्या लोकांनी आपलें जिवीत जेजूक दिलें पवित्रात्म्याची शक्ती मॅनिफेस्टेशन ऑफ द पॉवर ऑफ द होली स्पिरिट देवाची पदवी वचोरियां मिलाग्री जाता हांवें पळयलें इतल्या लोकांनी जे जिवीत जेजूक दिलें आनी इतल्या लोकांक जेजूक आत लायलो आनी हें म्हाका खावंक लागलें पावर ऑफ द गॉस्पल आतां तुज्या मनाची लायट पेट्टा की जशे परी बायबलान सगळे डिसायपल आहात तेणी जेजूकूच परगटलो आनी आतां जावं तुवें नांव घेतल्यान रेनॉल्ड बॉंकी पास्टर रेनॉल्ड बॉंकी पास्टर बॅनीहीन हेवूय जेजूकूच परगडटाले पूण तुजोय तोच आवंडो आसलो पूण तुवें केन्नाच जेजूक परगट करूंक ना तुवें पातकाचेर निशेध मारलो तुवें सांताशीन धाडले हिंगा धाडले थिंगा धाडले दोरांशीन धाडले बेंतिनाशीन धाडले सगळें धाडले जेजूक परगडटालो पूण तांचेय बरोबर सायबिणी सायबीण माय म्हणटालो मारिया मारिया सान आनी थोडे पाटी लोकांक ते एकूच दिसताले आतां लोक मारियेक म्हणटालो सायबीण माय साहेब आनी सायबीण माय एक्चुली ताजो ओर तसो जावपाक जाता सायबाची बायलेक सायबीण तशें जालें होय राजाची बायलेक राणी म्हणटात न्हू राजा राणी सायबाचे बायलेक सायबीण जावपाक जाय पूण ते लोकांक जायते लोकांक तेकूच जालें कित्याक हांव रेतीराक जायते म्हजे इमाजी हाडटलो मुर्ती हाडटलो जायते जायते नवे नवे सातांचे हाडटलो मुर्ती हाडटलो आनी अमके सातांच्या नांवान सर्वीस करतालो अमके सातांच्या नांवान कितें वांटतालो केन्नाय उणा वांटालो आनी लोकांक ते एकूच लोक लोकांक एकूच तो जेजू एकूच मारिया एकूच सातू एकूच थोडे फावटी लोकांक दिसतालें जेजू मागीर मागल्यार जायना मिलाग सायबीण करता मारिया करता अशें मारिया करता सायबीण करता अशें लोकांचे वतीन जातालें जेजू लागीं मागल्यार जेजू दिना ती दिता ती ओदीक काकूत वंद ती ओदीक मिलाग्री करता तिच्या पांयांक हात लायल्यार पुरो तिचो उमाव घेतल्यार पुरो तो शांत करता अमको शांत करता तो शांत करता
ताचे लगीन मागल्यार जातलें, पूण जेजू लगीन मागल्यार कांय गॅरंटी ना मेवतली म्हणून. हिंगा मागल्यार मेवता, कित्याक हांगा जायतो लोक येता, हिंगा जायतो लोक येता, ह्या साता फाटल्यान जायतो लोक येता, वा त्या साता फाटल्यान जायतो लोक येता. लोक त्या साताक आपलो साहेब म्हणटा, लोक जायतो शंबरांनी हजारांनी लाखांनी थिंगा वेता. पूण जेजू कडेन मागपाक इतली गोड्डी जायना. हिंगासर गोड्डी एकदम साता कडेन जायती गोड्डी, थिंगा व्हडली लायन लागता, लोक थिंगा वेता. तेन्ना निमाणे वर्सांनी म्हाका हे दुबाव म्हजे वाडले, हांवें कितें केलें काय, खूंय म्हजें चुकलें काय, खूंय म्हजें चुकलें, कित्याक वतमे सालवा जायना, कित्याक जेजूची खबर परगट जायना, जेजूची खबर परगटून दाराक एकटी जायना, कित्याक दुसऱ्या बाबाटाचे जेजू मेळना, कित्याक ते जेजूची येयना. हे म्हाका सगळे प्रश्न खाताले. आनी तेच बरोबर म्हजे भितर पोलकेपण म्हाका दिसतालें, एकसूरपण दिसतालें. हे म्हजे प्रश्न थोडे आसले, टू डिस्टर्ब मी थोडे पावटी. इतलें कामूय करून हांव थोडे पावटी हांवें आख्खो दिसभर काम केलां. ओ दिसभर केलां, सांजभर केलां, रातीक आयलां. रातीक आयलां तेन्ना हांव सारको एकसुरो सुकलां, कशें म्हजें जिवीत एम्टीनस कशें. हांवें इतलें सगळें मागणें केलां, आयज इतलें सगळें मागणें केलां, इतलो सगळो प्रिचींग केला, परगट केला, इतली तुका भितरल्यान एक उर्बा दिकून आसली, आयज हांवें इतलें केलां. हांव जाणा धा तरी आत्मे सालवार जाला ना, ती गॅरंटी म्हाका नासली. आयज आत्मे सालवार जाले म्हण ती गॅरंटी नासली. हांवें जायते काम केलां, आयज जायते घाम वारयला. हांवें सारकें जेवण लेगून घेवंक ना, कितें सारकें विसो लेगून घेवंक ना. हांवें जायते काम केलां, पूण म्हाका आतां न्हिदो वयता आसतना म्हाका ती सवस कळना. हांवें जायते आत्मे सालवार केले. आयज म्हाजे जायते जाण जेजू स्वर्गार पावले हे म्हाका दिसोंक ना. जेजू तांकां मेळलो देट सेटिस्फॅक्शन आसो नासले. हा, मागीर एक दीस कितें जालें, लंडन कित्याक पावलो विचारता. हांवें पळयलो एक ऑनलायन पळयलें हेचेर गुगलाचेर, बॅनी हेनाचो एक कॉन्फरन्स आसा लंडन. लंडन आसा एक कॉन्फरन्स, आनी म्हाका ते सगळे मतीन ते सगळो गुंतले म्हजे मतीन. म्हाकाय तो पावर जाय, म्हाका तो पवित्रात्म्याची शक्ती जाय, ती तांकां आसा. ते भशेन म्हाकाय पावर जाय, म्हाका जेजूक परगटूंक जाय, म्हाकाय आत्म्या आनी सालवार करूंक जाय, म्हाका आनीकूय संवसार बरो वसूंक जाय. कित्याक म्हाका दिसतालें देवान म्हाका माकला. म्हाका ती उतर जेरमाय प्रभादेवा वरवीं जेन्ना पयले रेतिराक गेल्लो केरला भुरगेपणार तोंडाटपणार, म्हाका ती उतर मेळलेलें देवान तुका आवयच्या कुशीन माकला. I know you from your mother's womb. Oi, tuka maklam tuka rashtra khasir. I have anointed you tuka makla rashtra pasot. Je manje motin ti asle maka jesu ka rashtra rashtrani bon porgotun jay sansar bason jesu porgotun jay. Ata anga sur julam bon kodin koso asam goy pranta tu asam dakte jagyache asam par jaite kodin goya porgotlem. Aben 50% फिरगोजांनी कव्हर केला, कॅथलिक फिरगोजांनी हांवें परगटले. आनी म्हजे रेटीर जायते पण टिवीचेर येताले, ते लोकांनी पळयले, आनी भायर लोक युट्यूबाचेर पळयतालो. पूण हांव म्हाका दिसलें हांव हिंगा भोणकुडीन आसा, हे भोणकुडीन सावन हांव भायर सरूंक जाय, हांव संवसारांत वचूंक जाय. जायते लोक मिलियन्सांनी लोक आसा, बिलियन्सांनी लोक आसा, तांकां अजून जेजू मेळूंक ना, तांकां जेजू दिवंक जाय, जेजू तांकां मेळूंक जाय, तेंच्या वतमे सालवार जावंक जाय. हे मनान हे म्हाकाय पवित्रतलो, म्हाका पवित्रत्म जाय, ही शक्ती जाय म्हाका. म्हाका तो जिवो जेजू जाय, जो हे भावांच्या जिवितान आसा, जो हे भयणाच्या जिवितान आसा, ती चलता तेंगा तेंचे पयलीं जेजू चलता. वचोरी आमी लागली विस्मिता जाता, वतमे सालवार जाता, जायते आमचे जिवीत बदलता. म्हाका हेंच जाय आसली, आय वॉन्ट टू डिसफायर. आनी ताका लागून हांव बॅनिहिनाच्या कॉन्फरन्साक हांगासर आयलो लंडन. डायरेक्ट तिकेट काडली, 15 दीस आसले म्हणल्यार तिकेट काडली. हांव 5 दिसांक आयलेलो, कोणे कोणे एका भावान म्हाका आपल्या घरांत दवरलो थिंगासर, की हांव 5 दिसांक आयलेलो, ओन्ली 5 डेज, आनी तातूंत पत्तोन येवपाचो जालो. पूण कितें जालें थिंगा लंडनाक कितें जालें, पॅन्डमीक इट वॉज क्लायमॅक्स ऑफ पॅन्डमीक. इंडिये कॉरिडॉर बंद जाले, इंडिये कॉरिडॉर बंद जाले. सो म्हाका पत्तून येवपाक आतां पत्तून कसो येतलो, ते कॉरिडॉर बंद जाले, ट्रॅवल रेस्ट्रिक्शन वाडलें, थिंगा लंडनाक उरलो. आनी ते भावान, ते गोंयकार भावान म्हाका आनी ताच्या बरोबर आनीकूय गोंयकार आसले, तांणी आपल्या घरान दवरलो. तिंगा असो 2 म्हयने सुमार उरलो, 2 म्हयने उरलो. आनी तेन्ना हांवें पवित्र पुस्तक हातान घेतलें. इतलो पुस्तक कोण आसलें तेज्या पयली तुका बॅनिहिनाचे रिट्रीट मेवले ना? बॅनिहिनान धाकटो एक टॉक दिलो, आनी बॅनिहिन दुसऱ्या दिसा सकाळी 4 तूं गेलो, 4 गेलो.
अमेरिकेक गेलो आनी तेजी खबर आयज पर्यंत खबर ना कित्याक गेलो कोणाकूच खबर ना. दुसरे दिसा जायतो लोक आयलो, शंबरान लोक आयलो बेनिहिनांक सोदपाक, त्याच्या सर्विसींक वांटो घेवपाक. आनी इट वॉज टायम ऑफ क्लायमॅक्स ऑफ पॅन्डेमीक, पॅन्डेमीक कोरोना व्हायरस वाडलो सोडलो. तुवें अटेंड केला त्याचे? एकूच टॉक केलो, एकूच टॉक केलो. तेणे सुमार 45 मिनटांचो टॉक दिलो आनी तो गेलो, थिंगासर गेलो आनी तो गेलो आनी हांव लंडन उरलो. पूण आतां पाय आतां 2 मिनट ते घरांत आसा, घरांत कितें करतलो? हांव बायबल वाचता, पत्ता पत्ता वाचता आनी म्हाका रूच लागली. देव म्हाका नवी नवी स्वता उक्ती करता, नवी नवी वस्तू उक्ती करता म्हाका. देव म्हाका स्वता उक्ती करता. गॉड इज शोईंग मी द ट्रूथ, गॉड इज ओपनिंग द मिस्ट्रीज. आपले मिस्टर म्हाका उक्ते करता. इतलो त्यो म्हाका जायते पावटी थोडी वस्तू सोजमकूच ना. म्हाका देवाची कृपा सोजमना आसली. द ग्रेस, ग्रेस वॉट वी सी द ग्रेस ऑफ द ग्रेस वीच इज मेन्शन इन बायबल, जी बायबलान आसा, ती कृपा मेळता वावरा वरवीं न्हय, तुझ्या त्यागा वरवीं न्हय, तुज्या तुवें कोश्ट काडल्या म्हणून न्हय, तूं घाम काडटा म्हणून न्हय, तूं उपास करता म्हणून न्हय, तूं देवस्थान करता म्हणून, तूं ही डॉक्ट्रीन ती डॉक्ट्रीन तूं पाळटाय म्हणून, ही शिकवण ती शिकवण करताय म्हणून, हांगासर थिंगासर भोंवताय, यात्रा करताय, पिलग्रिमेज करता म्हणून, देवाची कुरपट फुकट कुरपा. हे म्हाका पयलीं आदवलें, म्हणजे काळजाक आदवलें. सेव्ह बाय ग्रेस आणि दॅट इज द स्क्रिप्चर. देवाची कुरपा इफेसकरांची चिट्ठी दुसरावेसोर 8:9 ओळ म्हणता, you are saved by grace, not by the works. You are saved by grace through faith. Through faith, yes. Kurpa, Babatta Orimi. So, ye utar maja kalzakana laglim. Devachi kurpa. I mean, tenna maja mona kalzakana atapun ailim. O vahur zokutte bhav. Je Catholic ego je bhaira sam. Jo vahur pekuttam. जेजूक पोरगोटपाचो, ओत्मे सालवार करपाचो, आनी जे वचोऱ्या मिलाग जाता तो देवाचे कुरपी वरवीं. इट इज अ फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड. देवाची फुकट कुरपा ती, फुकट कुरपा वावरा वरवीं न्हय. जेजूच्या जेजू रोग जेजू खुर्सार मेला आनी आपलें रोगत वारयला आनी आपलो आपलें जिवीत ताणें आमचे पासत दिलां आनी खुर्साचे ताणें सगलें आपलें जिवीत देवाक भेटोवन मनशा खातीर मनशाच्या पात्रा पासत कुरपा मेळ. जेजू ना सालवासांव ना. सो जेजू जेजू भायर दुसरे सालवासांव ना. सो ते म्हाका स्पश्टपणी तेन्ना म्हजे मन काळजार म्हजे आठापून आयलें की कृपा मेवल्या, की जेजू खुर्सार मेवला, ताचें रोगत ताणें भारयलां आनी ताका लागून कृपा मेवल्या. इतलीं वर्सां हांव पातोप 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 एक्सपोज करतालो पूण ताचे वरी कोण सालवास जालो ना. जेजूचे फुकट फुकट देवाचे कुरपे वरवीं लोक ओत्मे सालवार जाता, सालवासांव मेवता. हें तेन्ना हो म्हाका पयलो पॉयंट मेळ्ळो आनी एक एक स्वत म्हाका नव्यान उक्तें जायत रावलें. वन पॉयंट एक एक पॉयंट नव्यान म्हाका उक्तें जायत रावलें. दोन म्हयने तूं लंडन आसताना तूं वाचता तेन्ना दोन म्हयने तें वाचलें हांवें पयलें. मागीर एका भावान म्हाका आनी एक म्हाका भाव मेवलो जो क्रिस्तांव भाव, क्रिस्तांव भाव बॉर्न अगेन भाव. ताणें म्हाका एक कोणें लंडन भायर कामांक लायलो. लंडन भायर कामांक रावलो आनी थिंगासर हांवें त्या पेट्रोल पंपाचेर काम केलें. काम केलें पेट्रोल पेट्रोल पंपाचेर. फर्स्ट टायम हांवें जिवितान आतां घरान घर सोडलेल्याक घर सोडल्याक 20 वर्सांनी पयल्या पावटी हांव काम करता. ना आतां तूं लंडन पाद्रीपण सोडून गेलो काय पाद्री आसतना गेलो वेस्ट टुराक? पाद्री आसतना गेलो हांव. थिंगा उरलो उरलो मागीर जेन्ना हांवें चिंतलें आतां आनी येवन फायदो ना गोंया. म्हाका जेन्ना बायबल आसा एक स्वत उक्ते करीत जायत रावलें. हांवें चिंतलें हांगाच रावतलो, हांगाच रावतलो. देव करता ती वाट, देवान म्हाका हाडला, देवाच स्वत आनी देवाची मिलाक देवान तर हाडला. देवाचो एक पर्पज म्हज्या जिवितान आसा आनी देव म्हाका कितें शिकोवंक सोदता आनी देव म्हाका उजार करूंक सोदता तेन्ना म्हज्या मतीन आयलें आनी म्हाका एक एक स्वत म्हाका देवान पवित्र पुस्तका वरवीं उक्तें केलें. आतां पळय आतां तेन्ना तुवें डिसायड केलें आपण हांगाच काम करतलो, देवाचें उतर परगडटलो, देवाचें उतर शिकतलो. तशें म्हज्या मतीन जालें. हांगासर रावतलो, लंडनूच रावतलो, जेजूक परगडटलो. की थिंगासर हांवें पयलें जेजूची परगटणी जायना. जायते जाण सांडल्या थंयचे मनीस जायते सांडल्या. कामांनी बिझी आसा, लोक वावरान बुडलेलो आसा, दुसरो थोडो लोक आसा तो आपल्या मौजांक बुडलो मौजांनी बुडलेलो आसा. पूण जेजू परगट जायना आनी जेजूची ओळख ना तेन्ना हांवें चिंतलें हांव हांगा रावतलो, हांगा रावतलो. पूण म्हाका डिसिजन घेवंक तितलें सोंपें जावंक ना. पयलीं जायना आसलें हें डिसिजन करपाक, म्हाका प्रश्न येतले. पूण बायबलांतल्यान म्हजे सगळे प्रश्न सुटावे जाले. एक प्रश्न म्हजो ओके एक प्रश्न म्हणटा पळय तो
व्हडलो प्रश्न म्हणटा पळय तो युकरिस्टाचो मिसाचो मिसाचे बलिदान म्हणटात द ऑफरिंग बलिदान म्हणजे ऑफरिंग ऑफरिंग मिसाचे बलिदान ऑफरिंग बोली दिवप सो जायते म्हाका सोत म्हाका कळ्ळें पूण एक सोत म्हाका जायतेपणी हांव घुस्पतलो मिसाचे बलिदान म्हणटा ताचे वयर ओके कित्याक पूण जेन्ना म्हाका हिब्रू वाचले हांवें हिब्रूचें पुस्तक वाचलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें जेजू महायाज्ञीक ताणें एकदां आनी सासनांक आपली बोली दिली मनशाच्या पातका पासून आपली बोली दिली म्हणटकूच आनीक बोली भेटूंक जायना म्हणटकूच आमचे याज्ञीक म्हणटा पळय ते जेन्ना मीस भेटयता म्हणटा ते ऑफरिंग करता बलिदान भेटयता सो आनीक बोली ना जेजून जेजून सगळ्या मनशाच्या पातका पासून एकदां सासनांक आपली बोली दिली आनीक ऑफरिंग ना म्हाका एक चित्र येता मनान लेविटिकल प्रिस्ट आसात न्हू आदले कोरारां जे कशे परी ते बलिदान दिवपाची कामां करताले गोरवां बोली भेटयताले बोली भेटयताले ऑफरिंग करताले आनी कितले जावं ते टॅम्पलान येताले जावं बोकडे जावं मेंढरां आनी गोरवां ऑक्स बुल्स रॅम्स सगळे ते मारपाचें काम करताले जेन्ना जेजून आपल्याची खुद एकूच बोली देवाक भेटयली आनी आपले घाये घेवन तो वयर गाभाऱ्यान चडलो आनी देवाचें फारीकपण आमचें पेड केलें पेड इन पातकांचे फारीकपण आतां तो जालो आमचो हाय प्रिस्ट आनी आतां आमकां बलिदान लागना आनी बोली ना बोली ना आनी बोली भेटूंक जायना एकदां आनी सासनांक आपली बोली भेटयली तो जालो सगळ्या पातकां पासून तो जालो आमचो हाय प्रिस्ट आनी तूं आदी एक प्रिस्ट आसलो नॉट इवन लेविटिकल प्रिस्ट ओके बेस्ट प्रिस्ट तूं आतां देवाच्या उतरान येयलो म्हणटच देवाचें उतर आमकां सांगता 1 Peter 2:9 यू आर रॉयल प्रिस्ट आतां बॅनीहून जावं आमचे रॅनल्ड बॉंकी जावं जायते बॉर्न अगेन ब्रदर्स जावं दे आर रॉयल प्रिस्ट डुईंग अ वर्क ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ गॉस्पल आनीक ते जातात एक रॉयल प्रिस्ट आतां तुज्यान म्हणो जाता आपण रॉयल प्रिस्ट रॉयल प्रिस्ट राजकीय कुळांत भितर देवान काडला तेन्ना हांवें पळयलें ही बोली जेजून एकदां सासनांक भेटवली आनीक दुसरी बोली ना बोली ना म्हणटकूच बोली ना म्हणटकूच याज्ञीकपणूय ना त्या जेजून एकदां बोली भेटवली आनी आदल्या कोरांत याज्ञीकपण पळय आसलें तें कोबार जालें तेची गरज ना आनीक बोली भेटोवपाची गरज ना की बोली सगळी कोबार म्हणटकूच आनीक याज्ञीकाचें काम ना म्हणटकीर याज्ञीकाची गरज ना की जेजू म्हा याज्ञीक ताणें आपलें बलिदान भेटयलें आपली बोली भेटयली आनीक ऑफरींग ना देर इज नो मो ऑफरींग सो म्हजी आनी गरज ना तेन्ना म्हाका तें उतर म्हज्या काळजाक आनी वतम्याक लागलें सो म्हजें आनी पाद्रीचें आनी काम ना याज्ञीकाचें काम ना इतल्यान याज्ञीका जेजू बरोबर याज्ञीकाचें काम कोबार मागीर दुसरो प्रश्न म्हाका खातालो पळय तो आमी म्हणटात ट्रान्ससबस्टेन्शिएशन मिसाचें बलिदान तो उंडो जेरूचें मास जाता जेरूचें रोगत जाता खोरें रियल प्रेजन्स जेरूचें खोरें मास खोरें रोगत ट्रान्ससबस्टेन्शिएशन हाचे वीर म्हाका आनीक एक दुबाव आसलो दुबाव म्हजे भितर आसलो आतां हांव कितें म्हणटलो खरेंच जेरूचें मास खरें रोगत हो म्हाका एक प्रश्न एक स्वता येतालो पूण जेन्ना हांव जुवांचें शुभ वर्तन वाचतालो थंय आमी एक दीस जुवांचो सवो अवस्थर थंयसर आमी पळयता जेजू आपल्या मासा रगताची खबर करता आपल्या मासा रगताची आनी ते म्हणटात जुदेव म्हणटा आरे हो आमकां मास आनी रोगत कशें दितलो रे हाचें मास आमी खंय हांग जाता हे तांच्या शास्त्रा प्रमाणे जे मासान रोगत आसा ते खावंक जायना आनी ते आतां जेजू सांगता म्हजें मास खरें खाण म्हजें रोगत घेयात आनी खायात थंयसर तेंचे मदीं भासाभास जाता आनी ते जेजूचे आड वेता जेजूचे आड उलयता आनी तांकां ते शिकोवन मानून घेवंक जायना आनी जायते तेन्ना जेजूक सोडून वेता आनी तेन्ना हांवें वाचलें आनी ते तेन्ना थंय जेजू म्हणटा म्हजी उतरां आत्मान जिवीत जेजू खबर करतालो आत्मीक जेवणाची आत्मीक जेवणाची ते लिटरली सजमले आनी उंडो म्हणटाना आनी ते द्राक्षाचें काप उबारताना तेणें म्हणलां म्हज्या उगडासाक करात मागीर म्हाका ते लुकाच्या शुभ वर्तमानान आनी कोरिंदकारांच्या चिटीन म्हाका मेवलें पयली चीट कोरिंदकारांची इकरा वावीसर पावलूस सांगता थंयसर मेवता
कसो भाग घेवंक जाय पूण तो थंय तो म्हणटा ती उतर तीच उतरां हे म्हाजे उगडासाक करात. सो इट इज फॉर समथींग फॉर रिमेंबरन्स. यस, टिल जीसस कम्स. ते ओत्मीक जेवण, ओत्मीक जेवण आमी ताचे जेजूच्या जेजूच्या कश्टांचो, जेजूच्या मरणाचो, जेजूच्या रक्ताचो आमी उगडास करतां जेन्ना आमी उण्याचे मोडणेन वांटो घेतां. सो इट इज अ रिमेंबरन्स. रिमेंबरन्स व्हॉट जेजूस ताणें आपली कूड त्या उण्या परी मोडलेली आनी ते दूस ताणें रगत वारयली, आनी आयज ते आमी उगडास करून जेजू येव पर्यंत ते जेवण जेवणान वांटो घेवंक जाय. जेजून एकदां सासनांक केलें तें आनी सगळ्यां पासत केलें उण्याच्या मोडणेन वांटो आमी घेतात त्या वेळाचो उगडास जाता जेन्ना जेजू खुर्सार जेजू खिरसार खिळायलो ताणें आपली बळी दिली, आपली कूड दिली, आपली आपलें रगत दिलें त्या वेळाचो उगडास जाता. आनी ती कृपा, ती कृपा सेम ग्रेस इज बिकम्स अलाइव्ह, जिवीत जाता, आमकां पेकोणी मेळटा, आमकां सुटका मेळटा. ते रियल रियल जाता म्हणटा, रियल प्रेजन्स न्हू तें, रियल प्रेजन्स न्हू तें. म्हाका तेन्ना कळ्ळें जेन्ना वाचलें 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 पवित्र नवो करार तेन्ना म्हाका कळ्ळें इट इज नॉट रियल प्रेजन्स. जेजू सांगता म्हजे उगडास. आनी हेकाच लागून बायबल ते वर्दी मॅनर कित्याक म्हणटा, ते भाग घेता आसतना तुमी वर्दी मॅनरान भाग घेवंक जाय म्हणजे ताजो मिनींग जाणा जावंक जाय, कितें कोत्ता ताचो अर्थ जाणा जावंक जाय सारकें. आनी तेकाच लागून म्हणला एक एक स्क्रिप्चरान तुज्या घायांनी आमी बरी जाली, ताचे घायांनी बरी जाता घाये. आनी तेका पयले घाये मारलेले आनी मागीर सोडुल्लो वो आनी मागीर दवरलेलो आनी आनको मारलेलो तसो न्हू, ते घायांसान ताचे ते कोश्टाचे दीस सुरू जातात ताचे. सो तेका लागून तुज्या घायांनी हांव बरी जालें. जेन्ना आमी उंड्यान आनी हितून वांटो घेतात वायनान तेन्ना आमी तेजो अर्थ जाणा जावन घेतात, देखून आमची जायत्या जाणांची दुयेंसाय बरी जाता. नाजाल्यार वदी मेहनत नाजाल्यार जायतो लोक शिकना. बाबा सांगतलो म्हणल्यार जी ही शिकवण म्हाका पवित्र पुस्तक उक्ती उक्ती जाली म्हाका, पूण ही शिकवणां पोर घोट कोत्ता आयज. पूण हांव त्या दुसरे पाद्री भाव तांचेर हाडना. आय एम नॉट अगेन्स्ट एनी पर्सन्स, नायदर अगेन्स्ट एनी बडी. हांव कोणाचेर हांव कोणाचेर हाडना. हे पवित्र पुस्तक शिकवणां पोर घोट कोत्ता पूण हांव मनशांचेर हाडना. आनी ते आनी आमी मनशांचेर हाड जावंक जायना, कित्याक आमचे सगळे भाव ते कितले भाव आहात ताका ही स्वताची ओळख मेळोंक ना, ती आमी दिवंक जाय. आमी सिस्टम कितें शिकयता ताचेर निशेध. पळोवंक गेल्यार आमचे पाद्री भाव आहा ते खंय आदलीक म्हणटा ते बरे मनीस, बरे मनान ते म्हजे भशेन ते वावर करून आयले. आतां हांवूय पळय म्हजी चिंता कशी आसली, हांवूय आयज आड आसलो, कोण उलयता तेंचे आड आसलो, हांव तेंकां फटकिरे प्रभादी म्हणटालो. आयज ते फाल्यां कडेन म्हाका म्हणटले, म्हाका म्हाकाय तेच म्हणटले, पण तेंचे म्हाका राग ना आनी आतां म्हाका राग दिसना. आतां ऑलरेडी आयकूंक लागले आसतले तुका कितले पयशे मेळले आतां पयस सांगतलो. हांव जेन्ना लंडन कामाक रावलो न्हू म्हाका तेन्ना एन आय नंबर नासलो, एक वर्स भर एन आय नंबर सस्पेंड जाल्लो. म्हणटकूच म्हाका म्हाज्या दोनयान तो ऑन बावर्ती तेच्या अंडर काम करता तो आनी बायल म्हाका जायती सतायताली, कित्याक हांव क्रिस्तांव, जायते पटी उतरां म्हणटालीं म्हाका आनी कितें कितें केणटालीं. म्हजी तेणी सॅलरी होल्ड दवरली. हांवें दोन वर्स दोन म्हयने काम केल्या उपरांत म्हज्या ट्रेनिंगाक थोडेशे म्हाका पगार दिलेलो, ट्रेनिंगाचे कितें पयशे दिल्ले डूड दिल्ले ते तेणे दोन म्हयन्यांनी दिले म्हाका. आफ्टर टू मंथ्स, आफ्टर टू मंथ्स मागीर ते म्हजे पयले देवाचे देणे म्हणटकूच ते हांवें ते काडले आनी आख्खेच इगोजीच्या वावराक दिले, देवाक भेटयले. तर म्हज्या लागीं पयशे ना, म्हजे डूड कांयच ना, म्हजे कोण म्हजे कांयच ना, आय हॅव नो मनी. मागीर आनीक एका म्हयन्यान तेणी म्हाका पयली सॅलरी दिली. पयली सॅलरी म्हाका आतां म्हजी म्हजे रँट फारीक करूंक जाय, म्हजे रँट फारीक करूंक जाय. हांवें कितें डॉक्युमेंट्स केला, कितें केलां ताचे ताका फारीक करूंक जाय. म्हज्या लागीं कांय ना अशें म्हाका तें आख्खें वर्स म्हज्या लागीं कांयच म्हज्या कांयच उरोंक ना. देवान देवान बेस्त सांगूंक घातलें, देव म्हज्या सांगता आसलो ह्या आभारान. पूण वयस सावन खंय सावन पयशे दुडू कांय पडोंक ना. तेंच हांव म्हणटा एक म्हाका मनान चिंतूंक येता तुका आतां तुज्या रुमर घालता आसतले, कित्याक हे रुमर्स पयले आसता आनी आतां आयकना. हांव आयकतां बरें पयलीं एक तियात्र काडलेलो 91 तेन्ना पासून सावन ही खबर. आनी हांव त्या तियात्रान आसलो, त्या तियात्राचो डायरेक्टरूय बॉर्न अगेन जालो आनी हांवूय बॉर्न अगेन जालो. आतां आमचेर एक रुमर्स चलता बिलेवजांक पयशे दितात,
जायते शर्माव करतालो हे महा थोडे पर्यंत लोक सांगतले त्याका 2 लाख मिळवले, त्याका 3 लाख मिळवले, तो बिलीवर झाला, त्याका बिझनेस मिळवले, हांवूय करतालो शर्माव. आता तुझी गवाही की आता तुका खबर असा पैसे मिळवंक ना, तुका वयल्यान पैशांक काम करचे पडले, पैशांक म्हजो दिसपटो ग्रास जोडून हांवें काम केले. तेच न्हू, हांवें म्हजो पयलो पगार फर्स्ट सॅलरी हांवें म्हजो धावो वांटो दिलो. म्हज्या लागीं व्हडलेशे दुडून आसले, पूण म्हजो धावो वांटो दिलो आनी आयज पर्यंत म्हजो धावो वांटो दिता. आनी आतां हांव सदमलो तांकां मेळना ते दिता, आपल्याक चिमटो काडून, आपल्याक चिमटो काडून देवाच्या वावराक दिता. थोड्यांक बरो पगार मेळता, थोड्यांक उणो पगार मेळता, पूण उणो देखून पगार मेळता ते आपलो धावो वांटो दिता देवाच्या वावरा पासत, देवाच्या घरा पासत. आनी देवाचे मिसांव झेरूचो वावर, झेरूची बरी खबर परगट जाले जावं म्हणून ते दितात, आपले दितात. हे म्हाका स्वत तेन्ना कळलें, आनी म्हाका म्हज्या दोळ्यान दुखां भरलीं, दोळ्यान म्हणजे दुखां भरलीं. कित्याक हांव उलयतालो ते फॉल्स रूमर्स, हांव पादरीक उलयतालो तांकां पयशे मेळता, तांकां दुडू मेळता, ते जायते पयशे करता दुडवांक लागून, बिलीवर जाल्या दुडवांक लागून क्रिस्तांव. ओके, बिलीवर म्हणजे कोण? क्रिस्तांव, क्रिस्तांव, क्रिश्चन, बॉर्न अगेन, बॉर्न अगेन, बॉर्न अगेन. म्हणटकूच तेन्ना म्हाका दुखां भरलीं, कित्याक हांव उलयतालो ताका मेळल्या पयशे, ताका लोक सांगतालो म्हाका, हांव शर्माव करतलो, हांव शर्माव करून नेटान शर्माव करतलो. ताका 5 लाख मेळ्ळे, ताका 10 लाख मेळ्ळे, कोणाक 3 लाख मेळ्ळे, कोणाक घर मेळ्ळे, कोणाक भाट मेळ्ळे, कोणाक बिझनस मेळ्ळे, ह्यो लोकांच्यो खबरो. आनी म्हजे मतीन घातल्या पूण हांव ते परगट करतलो नेटान परगट. आनी आयज म्हजे म्हजेर उलयता म्हणटकूच आयज म्हजेर उलयता, म्हाका कांय वायट दिसना. हांव फकत मागतां देवान तांच्या आत्म्याक हात लावचो, देवान तांच्या आत्म्याक सालवार करचे. आनी जे परी सावल परी जे परी म्हजे दोळ्यांसान खोळां पळय काडलीं, देवान तांच्या दोळ्यांनी खोळां काडून आनी ते कानान पळय जे मेण पळय घाला, म्हणजे इयर वॅक्स म्हणटा आमी, कानू कितें म्हणटा कोंकणीन ताका, कानुलो, कानुलो जो कानुलो पळय जाला न्हू, देवान तो कानुलो काडून तांचे आत्मीक कानुलो काडून तो तांचे कान उकटे करून देवाचे उतर तांकां सजमुचे आनी तांच्या दोळ्यांचे खोळां पळयल्या देवान उकटी करची. केदो व्हडलो गुन्यांव जाणा तूं, पुलपिटाचेर रावन तूं जसो उलयतालो की ते बिलीवर्सांक पयशे मेळतात म्हणून, एक्चुली तूं कितें करतालो, देवाचो कमांडमेंट म्हणटालो, दाव शाल नॉट बेर फॉल्स विटनस. ओके, आयज पासून आमचे जायते भाव फॉल्स विटनस करतात आनी हो देवाचो कमांडमेंट म्हणटात. आयज हे बाबा खुद कवले, तो खुद कुलपिटार रावन उलयतालो बिलीवराचे हाडटा, पयशांची खबर उलयतालो. आनी आयज जायते जाण पाद्री देखून आतांचे शर्माव करतात तेन्ना रिझन सांगतात कित्याक सोडून गेलो जायत घडये, तांकां कितें प्रोब्लम आसलें तेन्ना तुमचो आदार मेळूंक ना जाऊन ते भायसरले जायत, हो एक रिझन दितात, पयशांचो एक रिझन दितात. ही रिझनां न्हू, ही रिझनां न्हू, तुका आतां देवाचें उतर मेवलें आनी तुवें चिंतलें की जें काम थिंगां जावंक ना तें काम देवाचो ग्रेस मेळतूच जातलें म्हणून. ताकाच लागून हें तुजें डिसिशन भावा, म्हज्या बोल्ड डिसिशन आनी हांव तुका एनकरेज करतां तुजें. पूण हें स्वत म्हाका हें निमाणें स्वत जें म्हाका उक्तें जालें तेन्ना हांवें फूल फ्लॅश हांवें सांगलें हांव बातीस घेतलो, बातीस घेतलो, बातीस कित्याक घेतलो तें म्हणटले तें बातीस घेतलाय घेतली बातीस दिला तुका. पूण देवाचें उतर म्हाका उक्तें जालें जेन्ना तुका जेजू मेळटा, जेन्ना तुका जेजूचे स्वत मानूंक जाय, स्वत मानपाक तूं गिन्यानाचो आसपाक जाय. ल्हान बाळ, ल्हान बाय, ल्हान बाबा ताचे उदक पे घालता थंय असो बातीजमाचे, ताका ते गिन्यान ना ओळखूंक म्हाका जेजू म्हजो सोडवणदार. Baptism came from where? John the Baptist was baptizing that the baptism of repentance. Baal kashan repentance kortale. To pavit pustakan dorn thoda itihas mhanta tum. Tum jaite kode amka mevta da ba sangta. Jaite kode amka mevta baptism chi khabar. Pun ek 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 lekun swater mevanam jim baalak lagte babak lagte bae ek udak galun baptizat dilo ashe khit mevanam. To baptizat gopak जेजूक पयलो जेजूच्या बाबाट दवरूंक जाय, जेजू सोडवण मानून घेवंक जाय, पातकाची दूख दवरूंक जाय, पातकाक पाठ करूंक जाय, जेजू बरोबर खुर्साचेर तुवें आपल्या तुका खिलावंक जाय, जेजू बरोबर मोरूंक जाय. जेन्ना तुका जेजूक फोंडान घालून जेजू बरोबर तूं फोंडान देवूंक जाय, उदकान देवूंक जाय आनी तें
ते वेळार जेन्ना जेजूबाब देवन थंय तें फोंडान जेरुचें रगत तुजी सगळीं पातकां धुवन काडटा. यु ऑल युअर सिन्स आर वॉश्ड अवे. आनी जेन्ना तूं त्या उदकान सावन भायर सोदताय जेजूबाब जेरुच्या पुनर जिवनपणान तूं वांटो घेताय. जेजू जेजूबाब तूं पुनर जिवन जाताय आनी त्या वेळार जेजू तुजे भितर जियेता. तूं देवाचें मंदीर जाताय आनी देवाचो पवित्र आत्मो तुजे भितर येता. आनी ह्या गोश्टींत पवित्र पुस्तकां खातीर सांगना हो म्हजो अणभव जालो. जेन्ना हांवें बातिजांत घेतलो म्हाका उदकान बुडयलो हांवें म्हाका तो अणभव मेवलो. जेजूच्या रगतान जी पातकां धुवन काडल्या तो अणभव मेवलो. आनी जेन्ना हय आमेलो आतां नवी रोस ना. जेजू सगळें नवें करता. जेजू सगळें नवें करता. हांव नवी रोस ना. न्यू क्रिएशन आतां नवी रोस ना. आनी जेन्ना उदकान सावन भायर सरलो म्हाका पवित्र आत्म्याची शक्ती मॅनिफेस्टेशन होली स्पिरिट हांवें अणभवली. म्हजे हात पांय सगळे हालूंक लागले. आय कूड फील उदकान आसा. उदकान आसा बट आय कॅन फील द इलेक्ट्रीक शॉक इलेक्ट्रीक पावर ऑफ द होली स्पिरिट इन द वॉटर. उदकान आसा उदकान आसा. आनी म्हाका बिशप जो कोरियन जो कोरियन बिशप ओवरसियर ओवरसियर ऑफ यू के एन्ड युरोप ताणें म्हाका बातिजांत दिलो. ओके ताचे वरी म्हाका कांय शिकोवण मेळूंक ना. इल्लेशे भितर म्हाका सांगले म्हाका शिकोवण सगळीं म्हणल्यार पवित्र पुस्तकांनी म्हणजे दादले वरी बायले वरी बी ताणें म्हाका बातिजांत दिलो. आनी त्या वेळार पवित्र शक्ती हांवें अणभवली द पावर ऑफ द होली स्पिरिट. ताणें म्हजे पासून मागणें केलें आनी ताणें मागलें म्हज्या पासून तूं व्हड जावनी व्हड परगोटनाथ जावनी इवेंजलिस्ट जावनी जे पुरी रेनहार्ड बोंकी आसा ते पुरी व्हडले दुसरे भाव आसा जे जेजूक परगोट्टा संवसारभर आनी वतमे सालवार करता ते पुरी देवान तुका उजार करचो जेजूक परगोटपाक आनी वतमे सालवार करपाक हे ताणें म्हजे मागणें केलें. जेन्ना म्हाजी शक्ती हांव पवित्र आत्म्याचे अणभव हांवें अणभवली तेका म्हाका हांव सारको हालूंक लागलो त्या उदकान जेन्ना पवित्र आत्मा म्हजे देवून आयलो. आनी पवित्र आत्मो जो आदले भाशेन येतालो वयतलो आयज हांव सोत मानता. हांव देवाचें मंदीर पवित्र आत्मा म्हजे भितर जियेता. जुंय हांव चलता थंय म्हजो देव म्हजे बरोबर चलता. जेजू म्हजे बरोबर चलता. जुंय हांव वेतां थंय जेजू वेतां. आनी जेजू म्हजे भितर बिराड करता. बाप पूत पवित्र आत्मा म्हजे भितर बिराड करता. हातूर हांव जाता हांव जालो जिवें मंदीर. हांव वयता थंय जेरूच्या नांवान वेतां. जेरूच्या नांवान परगोडटा. जेरूच्या नांवान वावर करता. आनी जुंय हांव आसा थंय जेजू म्हजो आसा जो देव म्हजो आसा. आतां तुवें तुज्या जिवितान निर्णय घेतला त्या जेजूक सेवा करूंक तेजी अत्मे सालवार करूंक देवाचे उतरार चोड पातयोंक सारकें. आदी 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 म्हजे मती नासलें. आदी हांव परगोडटालो तांकां सांगता सांताचीन वच मारियेचीन वच आनी आनी कोणाचें वच. आतां सांगना कित्याक आतां म्हजे हांवें पळयलें हिब्रुवांच्या पुस्तकान हिब्रुवांच्या चिटीन जेजू एकलोच मनशा मदीं आनी देवा मदीं मोदेस्ती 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 ही इज ओन्ली मिडियेटर. आनी मिडियेटर ना. आनी आमकां रोम कारांची चिटी आठवी हांवें सांग मेळटा आमकां हिंगासर जेजू विनोती करता. ही इज इंटरसिडींग फॉर द फादर. पवित्र आत्मा आमच्या काळ जाणा भितर आसा आत्म्यान भितर आसा तो विनोदी करता. तर म्हाका आमकां आनी आनी कोणें विनोदी नांवाचो दुसरी विनोदीची खबर खबर ना. कित्याक लागून सांगता विनोदीची जेजून कित्याक सांगला म्हज्या नांवान बापा लागीं मागशात न्ही हांव करतलो. कित्याक लागून आतां आमी तीन नांव हें करया. ओमनी पॉटंट ओमनी प्रेजंट ओमनी सेन्स. ओके तूं ओमनी पॉटंट म्हणजे ऑल पावरफूल. ओमनी प्रेजंस म्हणजे सगळे सुवाते. ओमनी सेन्स म्हणजे ऑल नॉलेजेबल. ओके आतां तूं दुसऱ्या नांवान मागता तेन्ना ही नांवान ऑल नॉलेजेबलूय जायना. कित्याक ती संवसाराचो लोक कितलो लोक मागता आसतलो डिफरंट डिफरंट लँग्वेज. ती नांवां ऑल नॉलेजेबल न्हू. कित्याक तो टायटल देवाचो देव बापूत आनी पवित्र न्हू. तो देव त्याक जोण ते पूण तो देव तेंचेच मदीं आहा तो टायटल. दे आर ओमनी पॉटंट फादर सन एंड होली स्पिरिट ओमनी प्रेजंस. सुवातेर एकूच सुवातेर ते रावन हिंगासन कॅनडा मागणें करता जाल्यार आयकता. अमेरिका करता जाल्यार आयकता. बिहार झारखंड ओरिसा तिणें करता जाल्यार आयकता. सो तो ओमनी प्रेजंस. आतां बाकीचे दुसऱ्या नांवांनी आमी मागणी करता ती ओमनी प्रेजंस न्हू. तेंच्या नांवान तेंचे आयकूंकूच जायना न्हू. सो तेका लागून आयज मिडियेटर जेजू. कित्याक जेजूच्याच नांवान मागणें केलें जाल्यार बापाचे डायरेक्ट कानांत पावता. आनी आतां म्हजे तुवें डिसायड केला आतां आय वील लिव्ह फॉर क्रायस्ट अँड डाय फॉर क्रायस्ट. सारकें. आनी आय लिव्ह फॉर क्रायस्ट डाय फॉर क्रायस्ट अँड प्रोक्लेम क्रायस्ट टील माय लास्ट ब्रेथ. आनी केन्नाच हांव कित्याक आतां पवित्र पुस्तक आमकां सांगता
मुर्त्यांक नमस्कार करच्यो न्ही. ओके पवित्र प्रथम मुर्त्यांक नमस्कार पूण आदी हांव सांगतलो मुर्त्यांक नमस्कार करात. मुर्त्यांक ते उतर फकत ते वर्शीप एंड वेनरेट एकूच उतर ते फकत उतर बदल ना. वर्शीप वेनरेशन कांय ना. आतां थोडे मागीर ते म्हणटा ते म्हणटकूच ती मुर्त्यांची पुजा जाता. हे वर्शीपींग द आयडल्स. देव सांगता खंयच्याच मनजातीचे वो आपले आकाराचे स्वर्गार ताचे कोणेच आकार करचो न्हय, मुर्ती करच्यो न्हय, ताका नमस्कार करचो न्हय. हांव देव एकलोच देव, म्हज्या भायर दुसरो देव ना. तो म्हणटकूच आनी ती पुजा करूंक जायना. आनी कोणी तरी पुजा करता आनी कोर म्हण सांगता ती फटकरी शिकोवण ही व्हडली शिकोवण हांवें दिल्या. हांवें असली शिकोवण पयली परगट केलें. म्हणटकूच मुर्ती मुर्त्यांची पुजा करूंक जायना. आनी खंयच्या म्हणून म्हजेशीन मागात आनी कोणाशीन मागूंक जायना. जेजू पुरो ही जी ना. जेजू पुरो आनी कोणाची गरज ना. मागीर हा भुरगो कसो पत्ते पत्ते कुमसार करतलो, सिमदार कसो कुमसाराक घेतलो, पादरी कसो कुमसार करतलो, कुमसाराक घेतलो टू to confess my sins. But now, that Jesus confess kota, I proclaim Jesus, Jesus that, purgota. That also another mediator of Ravitala. Oh, yeah, and Devan sangla magician yaad. Come to me, Jesus sangla magician yaad. So, patkaji bharana sa magician yaad. Magia, aam tu ka, Jesus amga patkali sodeta. Jesus, te baile sangka, podvaran jetala baile sangla, aani patak kori naka. Jesus je patak bokshin yaad. Jesus, adi fude sangta dika, ki dekta ho, ticha basat khurisachar mozza asam. एक्चुली जेन्ना तूं सुमयाक आपलो जेजू आपलो सुमी एन धोनी म्हणून स्विकार करता एट दॅट वेरी टायम गॉड हॅज वायप्ड आवट फ्रॉम द सीन बिकॉज ही हॅज पेड फॉर यू. तितलेंच न्हय, ताका लागून तुका आतां आनी खूब कन्फेशनाची गरज ना. तुजे सगळे ते बांदपास देवांतराचे फास कसले तरीचे विचक्राफ्ट गाडीपण कितें आसा मोडून वेता बिकॉज यू एक्सेप्ट जीजस एज अ लॉर्ड एंड मास्टर एंड सेवियर. आनी तो पयस वयर ना, तो सोकला ना, जे भितर आसा म्हणटकूच सगळे बेडयो तुट्टा आनी तूं स्वतंत्र जाताय. यू बिकम फ्री. आनी आमी पळयता आदले कोरान तिंगा सावलू राजा व्या जेन्ना पातप करता व्या तेन्ना रोडटा सामुएला मुखार. पूण सामुएल आमी पळयता सावलू राजा रोडटा आनी पातकान म्हटलें मोत्ता. पूण जेन्ना दाबीत ताचे परस व्हडलें पातक कोत्ता, लोकांचे बायलेक आपली बायल कोत्ता, पोदवार पोदवारपण कोत्ता, जे उरियासाक जिवेशी मारता, व्हडली किरम कोत्ता, ताका जिवेशी मारून उडयता. पूण जेन्ना नातान येवन तेजे पातक तोंडार मारता, तो नातानाच्या पांयांक घोट धरून रोजार करना. नातान म्हाका बोगस, म्हाका बोगस, हांवें चुकलो रे, पातक केलें आनी पोदवार केलो आनी पोदवारपणान जियेलो, हांवें लोकांचे बायलेक म्हजी बायल केली, हांवें ताचो खून केलो. तो रोडटा देवा मुखार. देवा म्हणजे बोगस, देवा म्हणजे काकूत कर आनी देव ताका बक्षिता. दॅट इज द टायम दॅट साम्स 51 ताणें बरयल्लें. तें साम्स ताजे खरें रोडणें देवा मुखार. साम्स 51 देव ताका बक्षिता. आनी तेच परी आमी मागूंक जाय. थोडे फावटी लोक कोट करता जेम्साची चीट, जाकोबाची चीट, ती थिंगा असो सांगलां एकामेकाक सांगात confess your sins to one another. लोक थोडे तो पॉईंट घेता आनी म्हणटा कुमसाराक वचूंक जाय, पादरीशी वचूंक जाय कुमसाराक. थिंगा सांगलां देट इज अ वे ऑफ टेलिंग ब्रदराक, तूं भावाक सांगताय हांव चुकलां. इट्स नथिंग टू गो विथ द भयणीक सांगताय हो तूं खंयच्या तूं खंयच्या यादनीक अशें वचमो सांग ना, खंयच्या पादरीशी वचमो सांग ना. तुका सांगला फकत उचार एक भावाक सांग तुज्या भयणीक सांगो कॉन्टेक्स्ट असो न्हू की कन्फेस युअर सिन्स टू वन अनदर म्हणजे तूं एक पादरी बरें रोयता, तो बॉक्सान वयता, तो स्कॅप्टर कितें घालता आनी तो तिन्या दिमेन रावता, धाकटीं पातकां व्हडलीं पातकां, मागीर तो पादरी ताका पातक कितें दिता, होमवर्क दिता, तुमकें हें कर तें कर तें कर. इट्स नॉट कनेक्टेड विथ दॅट. पातक बक्षिता जेजू, पातक बक्षिता देव. इथं देवा मुखार रोडले देवांची पातकां बक्षिल्लीं, देवान उगडास करून जेजून सगळ्या पातकां पासत आपलें रोगत भरलो. आनी तातून दुसरी शिकवण येता ती, ही व्हेरी डेंजरस शिकवण पुरगो तरेची. पुरगो तरेची शिकोण घेवन लोक जियेता आनी दुर्बल इगोजो आनी दुर्बल फिरगोजो न्ही. लोक पुरगो तितली मिसां दीत रावता. हांवें पयला सगळो लोक दिता, पूण अदीक करून त्या गांवांनी कसलें मीस दिना जाल्यार एटलीस्ट पुरगो तरी वतम्याक मीस दिता. कित्याक आयदर वीथ लव फॉर द डॅड वो आयदर वीथ अ फियर फॉर द डॅड. मेलोल आपल्या गोमट्याक धरीत म्हणून त्याचे बाट हांव खाता. त्या मायक स्वतान स्वतान मारल्या, फोणान घाल्ल्या, सासू मायक स्वतायला, आय तिचे बाट खाता. मिसा दिल्यार बरो ना, सासू माय म्हाका धरून घेतली. सासूपायक स्वतायला, त्याचे बाट हांव खाता. सासूपाय धरून धरून गोमट्याक हे भिरांतीन वो आनी कितें म्हणटा ते मोगान, ताका मोग. म्हजो पांय फेनान गेलो, गाय पुरगोत्रीन गेलो, गाय माय पुरगोत्रीन गेली, गाय मोगान
ती ती पुरगोतीन सम बायस करपाक आनी म्हजी ही भिरांत म्हाकाय आसली पुरगोतरीची कुमसार करून सेटिस्फायड नासलो. म्हाका आतां हें फारीकपण दिवपाक जाय दोरी कुमसाराक वेतालो पादरी कसो सिमनारीस कसो घरा पूण म्हाका ह्या उज्यान एक दीस वसोंक जाय एक ही शिकोवन इगोज मातीची पुरगोतर आहा क्लेन्सींग फायर आसा कितली वर्सां उरत गोंयांत 10 वर्सां उरत 100 वर्सां उरत मिलियन वर्सां उरत म्हाका खबर ना कोण म्हाजे कडेन मागतलो ही म्हजी भिरांत आसली कितें म्हणटा स्क्रुपल म्हणटा एक ही भिरांत आसली खातालें कशें म्हाका त्या उज्यान वसोंक जाय आतां आतां हांव वाडलां तोरणाटो कसो सिमनारीस कसो पादरी कसो पूण ती भिरांत आसा म्हाका ती म्हाका ती भिरांत आसा म्हाका त्या उज्यान वसोंक जाय मागीर आनीक भिरांत आसली आतां म्हाका कुमसाराक वचूंक जाय कित्याक पवित्रात्मा म्हाका सांडून वेतलो पवित्रात्मा भितर रावचो ना म्हजे बरोबर म्हजे वरवीं वचोऱ्या मिलाग दिवता खोदचो ना तोरी म्हजी चिंतना आसली मतीन पूण हांवें तेन्ना देवाचें उतर वाचलें हांवें बायबल आमकां सांगता जेजून आपल्या रगता वरवीं सगळीं आमची पातकां धुवन काडलीं सगळीं पातकां धुवन काडलीं आनीक आमकां मनशाचे कुमसाराक वचपाची गरज ना आनीक एक पुरगोतरी हे पुरगोतरी शिकोवण म्हणटा पळय ती लोक मेल्ल्या पासत मागता मेल्ल्यांक आदार म्हणून कोत्ता स्वर्गार वचपाक मेल्ल्या खातीर मागता जो देव आमचो जिव्यांचो देव तूं आयसर बोब मातशी आयसर देवाक उलो मातशे देव चोर उलो मागता सायबा म्हाजो उगडास कर जेजूचो उगडास कोत्ता आयज तूं म्हज्या बरोबर वरण आसतलो जेजून ताका सांगना तूं आतां पुरगोतीन वतकूं वसोंक पडटलें त्या पातोकचें मातशें उज्यान उरपाक जाय प्युरिफाय करूंक जाय पातकाचें खोत तुका आसा 30 वर्सां 100 वर्सां काडूंक पडटली मागीर यो रे तूं जेजून ताका सांगलें आयज तूं म्हज्या बरोबर ओरण्यान आसतलें टुडे यू वील बी वीथ मी इन पॅराडायज जेजून ताका सांगलें म्हणटकूच आयज आयज देवा लागीं बाबूंक जाय टुडे यू प्रे टुडे जेजू देवाच्या पुता म्हजी काकूत कर जेजू तुका बक्षिता तुका सारको बक्षिता आनी तुका मोरसो रावची गरज ना आनी थोडे रावता मेल्ल्या उपरांत कोणी म्हाजे मागतलो वो मीस दितलो ना एकदां मनीस मेलो मनशाची जोडटी जाता स्वर्गार पयफ्यान ना बरो मनीस बरो प्रमाणीक मनीस स्वर्गार खोटो मनीस देवाक ओळखून आसतना मेला देवाची कृपा घेवन आसतना मेला तो हेम कोणान आनी पुरगोतीन ना इज नो मो पगट्री आनी संवसारांतले थिंगा कांयच पावना न्हू कितें व्हरोंक जाता तुज्यान संवसारांतले बोंडो लेगून व्हरोंक जायना फोटो पयसो लेगून व्हरोंक जायना एक पीन आतां चोय हांव ते रीच मॅन अँड द लाझारस थिंगाचे थिंगाच चोय एक उदकाचो थेंबो म्हजे जिबेर अरे एक थेंबो थिंगाचो थिंगा पावना संवसारांतले कितें पावतले कांय पावना कांय पावना म्हणटकूच मनशान जोण एकल्यान जेजूक सोडवून दार म्हण जीव आसतना मारून घेवंक जाय फाल्यां मेल्या उपरांत न्ही फोंडान गेल्या उपरांत न्ही थिंगा कोणें मागणें करूंक जायना आनी कोणाचीच मागणी पावना ब्रदर बरें दिसलें जायते पॉयंट्स तुज्या मनान आसले ते तुवें एक्सप्लेन केले कशे परी तूं त्या हितून आसतना तुका कितलो सालाम आसलो मान आसलो हें आसलें तें आसलें सगलें आयतें आसलें पूण तरी पूण तुज्या भितरल्यान एम्टीनस आसलें आनी जायते एक्सप्लोरपणान तूं गेलाय बी आनीक आतां हें रिजन कांय ना तुका हांगा पयशे मेवल्यात म्हणून तुवें तेंय सांगलां कशें परी तुवें लंडन पयले पावडी आपल्याक काम करचें पडलें सॅलरी तुवें देवाच्या ताब्यान गेली हें तुवें आतां दिवचें पडलें दिता तुका कोण आतां कांय दिवंक ना जायते रुमर लोकांचे आयज क्लियर जातले तुवें सांगला म्हणून कित्याक तुवें खुद पुलपिटार रावन उलयल्लें हय हांव सांगतालो सो आतां तुवें तें कन्फेस केलें आनी देवान हांव जाणा देवान तुका सोयेक दिलो हें परगोट करूंक देवाचें उतर आयज तुका स्वत मेवलें तें आयज हें स्वत जायते क्रिस्ती आमच्या बॉर्न अगेन भावांक मेवलां आनी तें सांगूंक तजवीज कोत्तात आपल्या जावं तें जें देणें आसा तितूंतल्यान आयज ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आमच्या एपिसोडान तुवें जायती बरी खबर देवाची जायती स्वत तुवें आयज उक्तें केलें आमकां आनी हांव मागतां तुजे पासून तुका देवान अदिकूच त्या उतरान वाडोवचो चडोवचो आनी तुगेलो डिझायर आसा आतां अत्मे सालवार करपाचो जो तुजो पयलोच आसलो आयज तो देवान भरपूर वाडोवचो आनी तुज्या नांवांतल्यान वतमे सालवा जावचे तुज्या मोहिमेक न्हू पूण देवाचे मोहिमेक जेजूचे मोहिमेक तर भाव म्हाज्या आयज आमच्या ऑडियन्साक तूं कितें एक संदेश दितलो संदेश दिवचे पयलीं एक निमाणें सांगूंक सोदता ओके हांव एक पाद्री आसलो याद्नीक आसलो हांवें जायतें काम केलां याद्नीक कसो 12 वर्सां आनी आतां म्हाका 14 वर्सां वतलीं लास्ट 2 इयर्स आय एम नॉट प्रॅक्टिसींग कॅथलीक फेथ हांव कॅथलीक फेथ पाळिना 2 वर्सां जालीं कॅथलीक फेथ पाळिना म्हजी याद्नीक म्हाजी मिनिस्ट्री चलयना ओके आनी म्हजे भाव आसात पाद्री भाव तांचे हांव चिंता केन्ना केन्ना एक दीस जेन्ना हांवें थाराव घेतलो नव्या जिवितान भितर सरूं
जेजूची नवी रचना जावं ओके जेजू वरवीं जेजूच्या नांवान भोंवन येगून जावं जेन्ना हांवें थाराव घेतलो एक दीस म्हाका सपन पडलें हें सपन हांवें पळयलें म्हजे उपरांत इतल्यो सगळ्यो फायली यादनीक भावांची पाद्री पाद्री भावांची ती फायली हांवें सपनान पळयल्यो ते म्हणजे फायली दिवन ते आपले हो बाबाट सोडटा हो यादनीक कोण सोडटा हांवें थोड्यान थोडी नांवां दिश्टी पडली म्हाका ते फायलींचेर ओके फायलींची थोडी नांवां आसली आनी नांवां क्लियरली उगडास आसा एक पयलेच पय नांव आसलें नांव घेनाका नांव घेयना नांव घेना पयलेच पय नांव आसलें ताका फामाद बरें पाद्रीचें तो बायबल स्कॉलर बायबल प्रोफेसर ताचे हांवें सारकें वयर थंय नांव पळयलें ओके तें नांव पयलीं सारकें आनीकूय जायतीं नांवां आसलीं पूण तें एक नांव सारकें पळयलें हांवें सपनान देवान तुका सपनान तें देवान म्हाका दाखयलें जेन्ना हांवें थाराव घेतलो नवे जिजसान भितर सरपाक देवान म्हाका दाखयलें गॉड ऑलवेज शोज बाय सायन्स एंड वंडर देव कुणावरी दाखयता आनी देवान म्हाका तिंगा त्या दिसा दाखयलें आनीक एक गोश्ट सांगूंक सोदता न्हू थोडो लोक सदमत आंकवार आसल्यारूच आंकवार रावल्यारूच तांकां तांकां शक्ती आसता आनी फकत आंकवार बी रावता ताणी देवाचें काम करूंक जाता पूण जे कोण काजार जाता जे काजार जाता गोराबो घडटा म्हणटकूच ताणीन देवाचें काम करूंक जायना थोडो लोक सदमत ताणी काजार ते जाले आनी तांकां बायल आसा घोव आसा म्हणटकूच ते ती उपवीत जाली तांकां हें काम करूंक जायना देवाचें काम करूंक जाय दे वील नॉट हॅव द पावर हांव सांगता ते दे वील नॉट हॅव द पावर ऑफ द होली स्पिरीट पवित्र शक्ती आसना कित्याक ते ओपवीत जाले आतां तें कुडीचो एक वट जोडलो म्हणटकच ते ओपवीत जाले म्हणटकच तेंकां आतां तेंच्या बरोबर देवूं ना देवून पवित्र मागीर व्हडले लोक थोडो चिंता लोक चिंता ताका म्हणटकच देवाच्या मनशान काजार जावचो न्हय देवाची वस्तूनी काजार जावचें न्हय ते एकसुरी जावंक जाय तेन्नाच तांकां देव तांकां उजार करता काजारान काजारी जिवितान जेन्ना कुडीचो एक पट घडटा आनी गोराबो घडटा तेन्ना ती उपवीत जाली म्हणटकच देव तांकां उजार करना हें सारकें फॉल्स म्हणटकच आमकां मेळता पवित्र पुस्तकान देवाची उतर सांगता धर्मीक वडिला वयर नवें खरो आमकां मेळता ताका एकूच बायल आसची एकूच बायल आसची एकूच बायल आसची आनी ताचो गोराबो देखीबंद जावचो देखीबंद जावचो म्हणटकूच हो देवाचो मनीस तिंगा काजारी ताका बायल आसा ताका भुरगीं आसा ताका नातरां आसा येरूचे शिस्त काजारी आसली येरूचे शिस्त काजारी आसली तांकांय बायलो आसल्यो तांकांय भुरगीं आसली आनी हांगासर आमकां सारकें थिमोथीन वता ताका एकूच बायल आसची आनी ताचो गोराबो देखीबंद जावचो सोबेचो एकूच बायल आसची तो ताचो गोराबो देखीबंद जावचो आनी तेणे सोरो बरो पिवपाचे म्हणटकूच हय म्हणटकूच म्हाका ती एकूच सांगूंक जाय ती सेलिब्रसी म्हणटा तेवून म्हाका नसतात म्हजे मतीन अशें जातालें इट इज अ ट्रॅप ऑफ द डॅवल देवांचो फास्ट देवांचो लोक जायते पटी म्हणटा तो सेलिब्रसी हेल्प्स यू इन द डुईंग मिनिस्ट्री देवाचो वावर करपाक देवाचें काम करपाक पूण म्हजें हांव जायतें काम करतालो बट आय फावंड इट लायक इट इज अ ट्रॅप देवांचो फास्ट तो देवांचो फास्ट म्हाका तो दिसतालें दुसऱ्यां कडेन दुसरो ओपिनियन आसूंक शकता म्हजो ओपिनियन म्हजो ओपिनियन देवांचो फास्ट इट इज अ ट्रॅप ऑफ द डेबल वीच ब्रिंग्स गिल्ट शेम फियर कन्फ्युजन आनी तुका एब नॉबल कसो करता यू आर नॉट एब नॉबल यो एब नॉबल सारको न्हू कसो एब नॉबल कसो तूं सारको न्हू कसो तूं अशें म्हाका दिसलें म्हजो ओपिनियन पूण थिंगासर आमकां मेळता काजार जावं आंकवारपण जावं देव एकाक निर्मिता देव दिता कोणाक फोर्स करूंक जायना तुवें आंकवार जावचो वा तुवें काजार जावचो देवाचें देणें पावलूय बरयता न्हू जरी तर तूं आंकवार रावंक सोदता जाल्यार वेल एन्ड गूड पूण हांव तुका ती शिकोवण दिना ती म्हजी शिकोवण न्हू सुमियाची शिकोवण अशें सांगता तो आनी तूं काजार जावता जाल्यार तूं बरें कोत्ताय म्हणटा वयल्यान कळ्ळें तुका तेजे वयल्यान तो शिकोवण दिता पूण इट्स सेलिब्रसी म्हणटाय ते इट्स नॉट रायट ती मनशाची शिकोवण हय आतां बायबल कोणेंय प्रीच करूंक जाता न्हू देवाची शक्ती तुका वेचून काडला जाल्यार तुज्यान जशें परी हांवें सांगला विचारला तुका तुवें इतलें केलें पूण तरी आसतना देवाचें सत तुका मेळूंक नासलें इतलें शिकोवप आसलें डिग्री आसली हें आसलें तें आसलें देवाचें सत देवाचें उतर कितें सांगता न्हू देवाचें उतर सांगता मनशाचे कायदे तुमी देवाची शास्त्रां कशी पाळटा आनी पोलकी पुजा करता देवाचें शास्त्र म्हणटा पळय हें देवाचें उतर देवाचें उतर हें देवाचें शास्त्र देवाचो कायदो देवाचें उतर ताका पयलो मान ताका पयली हें आनी देवाचें उतर देवाचें उतर पयलें येता पयलें येता आतां बी ऑथॉरिटी आसा म्हणटा
आमी अशें आमकां इगोजेन पडयलें. ऑथॉरिटी आसा कॅथोलीक इगोज मातीन. ऑथॉरिटी म्हणटात देवाची पवित्र पुस्तकान, ट्रेडिशन्स आनी मॅजिस्ट्रियम. मॅजिस्ट्रियम एज रायट टू टीच एन इंटरप्रीट. म्हणटकीर मॅजिस्ट्रियम जाता उंच, बायबला परस उंच, उंच जाता. बायबल सोंकला सोंकला जालो, मॅजिस्ट्रियम ताचे उंच घेता टू रायट टू टीच एन इंटरप्रीट. पूण हांव स्वत मानता बायबल सोंकल्या परस. बायबल देवाचें उतर, देवाचें उतर इज अबाव एवरी ऑथॉरिटी, एवरी पावर, एवरी ह्युमन डॉक्ट्रीन, एवरी ह्युमन फिलॉसॉफी, एवरी ह्युमन टिचिंग्स सगळ्या परस उंच बायबल देवाचें उतर सगळ्या परस. यू मीन टू से दॅट इन द कॅथलिक सोबेन देवाचें उतर सकल उरता तर ट्रेडिशन्स वयर उरता तर. ट्रेडिशन्स आनी पवित्र पुस्तक बरोबर कशें आनी ताचे वयर मागीर मॅजिस्ट्रियम. मॅजिस्ट्रियम हॅज अ रायट टू टीच एन इंटरप्रीट. बायबला बायबलाचे उंच मागीर मॅजिस्ट्रियम. तांकां तांचे लागीं पदवी आसा. दे हॅव रायट टू इंटरप्रीट, दे हॅव रायट टू टीच. म्हणटकच ते उंच जाले. बायबल सोंकला उरलो, पवित्र पुस्तक देवाचें उतर सोंकलें उरलें. मनशाचें उतर तांचे परस उंच पावले. मनशाचें उतर तांचे परस उंच गेलें, देवाचें उतर सोंकला उरलें. वर्ड ऑफ गॉड वेंट डावन, वर्ड ऑफ मॅन केम अबाव दॅट. इट शुड नॉट बी नो. होय, सारकें. आनी तातूंतच एक सांगूंक सोदतां. हांव एक दीस एका शर्मा करून गेलो आनी थंय एका भावाची हांवें इगर्ज पयली आनी ताची इगर्ज पळोवन तो बिलीवर भाव. ओके. आनी म्हाका बाबा जाय तो राग येयलो आनी हांवें पोरगोट केलें. थिंगासून एकूच बुनयाद आसा आनी ती बुनयाद जावन आसा पेद्रू. आनी पेद्रू भायर दुसरी बुनयाद ना. जेजून आपली इगर्ज पेद्रूचेर बांदल्या. ओके. आनी हें म्हजें सदांच हांव पोरगोडटालो. हांव आर्ट झुजतालो प्रोटेस्टंट्स जावं बिलीवर्स जावं जे क्रिस्तांव जावं तांचेर हांव झुजतालो. सांगून एकूच बुनयाद आसा, ही बुनयाद जावन आसा पेद्रू. पेद्रूचे जेजून इगोज बांदल्या, ताच्या कोणें चावी दिल्या, जो भितर घेता भितर पावले, जो भायर सोडटा ते भायर उरले. ही म्हजी शिकवण आसली. पूण जेन्ना हांव देवाची उतरां वाचतालो, देवाची उतरां लांडून वाचतालो पत्ते म्हाका थंय मेवलें. जिजस इज द कॉर्नरस्टोन. कोणच्या सदीचो फातर? जेजू. आनी ही देवाची इगर्ज बांदल्या जेजूचेर, मनशाचेर न्हय. येस. आनी जेजू म्हणटा न्हू आय वील बिल्ड माय चर्च. तो जेजू, जेजून खुद्द आपल्याक. आनी ही आमी कोण सगळे आतां वेचून काडलेले आहा ते तेजे एक लिवींग स्टोन्स. वी आर लिवींग स्टोन्स. आसलेले फातर. हय. आनी आमी ते सोबेचे एक एकलो फातर. फातर. आनी जेजू आमची सोबा, आमची चर्च. ही इज द ब्रायट ग्रूम आनी वी आर द ब्रायट. ब्रायट. ही म्हणटकूच इगर्ज जेजूची फातरांची न्हय, बावाट्ट्यांची. जिवे बावाट्टी, जिवे बावाट्टी जावन आसा. ही जाण व्हकल जेजूची. म्हणटकूच जेजूची जेजूची इगर्ज म्हणटा. जेजूची चर्च ऑफ गॉड, देवाची इगर्ज चर्च म्हणटा पळय ती मनशाचेर बांदूंक ना, मनशाचे बुनयादीचेर न्हय. कोणच्या सदीचो फातर? जेजू. आनी जेजूचेर बांदल्या ही देवाची इगर्ज, द चर्च ऑफ गॉड. आनी हांव एस कोणाक कितें वायट म्हणना, कोणाक कांय वायट आवडें ना. म्हाका जायत्यांनी थोडे त्रास जेन्ना नवे जिवितांना भितर सरपाक हांवें केलें सरलो. जायत्यांनी म्हजेर आड खबरो केल्यो, जायते म्हजें नांव उबयलें, जायते म्हाका सतायले. म्हजे फॅमिलीकी घरा कडेन सतायले, तेंच्यांनी तांचें नांव उबयलें. जायते त्रास, जायते पिडा पिड्डिले. पूण हांव जेजूच्या नांवान हांव सांगता, हांव तांकां जेजूच्या नांवान भोगशितां. जयपूर जेजून म्हजे दोळे उकटे केले. हांव स्वत मानता जेजू तांचे दोळे उकटे करतलो. जयपूर जेजून म्हजे कान उकटे केले. जेजू हे भावांचे भयणाचे कान उकटे करतलो. जाणी म्हाका पिडा पिड्डिला तांकांय जेजू सालवार करतलो. आनी हांव रावतां जेजूच्या नांवान आख्खो संवसार आनी आख्खे मनीस कूळ सालवार जावं. आनी वयता थंय आसा जेजूक परगटूंक आनी सगलो मान जेजूक आनी जेजू वरवीं सगलो मान सर्गीच्या बापाक, सोर पदेच्या बापाक. हे आवडेतां की जेजून सांगलां वचात आनी संवसारभर म्हाका म्हजी बरी खबर परगट करात. आनी हांव संवसारभर म्हजे भितर स्वस आसा सर जेजूक परगटतलो. आनी हांव रावतां जेजूच्या नांवान सगळीं सारवां जातली. जेजूक ओळखतां आनी जेजूक ओळखना एक दीस ती सगळीं जेजूच्या नांवान जेजूच्या रक्तावर बी सालवार जावं. आमेन. ब्रदर, बरी बरी खबर आयकून बरें दिसलें जिवाक. आनीक हे एपिसोडान तूं आयलो आनी जायती माहिती तुवें दिली आनी भोव करून तुज्या भावार्थान
आज तू कसो मुखार वेता आनी कशे परेन तुवें सगल्यांक तुजेर आड उलयतले कित्याक तुवेंनूय केलेलें एकदम कुत्तालो पयलें आं आयज तूं तेका भोगशी कित्याक नेणारपणान कोत्तात नको जावन कोत्तात सत नको आसली बॅरिंग फॉल्स मागता तेंचे बसत मागोया मागता तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी आमचो एपिसोड पयलो म्हणून आनीक परत एकदा मेळचे आनी एक ब्युटिफूल टेस्टिमनी घेवन टील देन देव बरें करूं Thank you.